Honorable Speaker, Start question number Speaker, 1. Speaker sir, under Rule 49(1) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to place a revised Annexure 1 and 2 to start 1B tabled by Sri Carlos Ferreira and Sri Vijay Sardesai. Start question 1, Sri Carlos Ferreira. 1A. 1A. Reply is given in the computer sheet. Honorable Speaker, I have asked specifically the questions which are very well worded for an intention that we must get clarity. Kita fortified rice, hum lok muntat plastic rice. So this is causing major concern. Niti Aayog's member on agriculture, Ramesh Chand, has also expressed concern. Without taking expert opinion, you can't push this rice. Dr. Aruna Krupad, member of Niti Aayog's National Technical Board on Nutrition and Professor St. John's Medical College said, you should not be put, it should be done in phases. Now my question, which I have put, is this. Question A, whether the government has taken any conscious decision, my word is conscious decision, not decision, conscious decision, for supplying fortified rice in Goa. And the second one, B, whether any biomarker test or any other study has been conducted in the state of Goa to justify, support the decision to implement. The answer given on conscious decision, they have given me file notings, mark file noting dile, and in the file noting, it simply shows एक letter आइले on central government on 18 April that is pursuant to the Prime Minister's statement on 2021 that he is going to make fortified rice available in India on Independence Day. And that letter comes to say that it should be done in phases. And the letter gaile in the file noting, and it is marked by head clerk, superintendent, ACD, on 23rd, and the file goes to the minister next month, and on 24th, very next day, it is approved. That means within 1 day from the day when the letter came, it was put up, it was approved. It shows that there was no conscious decision. That's what I want to say. Decision is there, no conscious decision. It simply says, this letter is received, and we may propose to FCI to supply fortified rice. So, when there are health hazards, health problems, I will also show in your reply that there are health problems which are coming. I've asked also whether there are any reports, any tests done before to identify the people who require it. And answer is yes. I've asked for the copy of the report, and mark report dil to is a report which rice dalda for testing. If the rice is sent for testing, it doesn't mean the people are requiring it. The question is whether people are suffering from anemia, people are suffering from iron deficiency, whether you have conducted any test about it. That was my question. But answer, you have given me some tests done in Bombay and you sent me the report. That means your officers have not understood my question and answered properly. So my first question to you is, without a conscious decision and without identifying the target groups or areas which need increase in iron, how can the government put citizens at risk by pushing fortified rice to everybody? Because not that everyone needs fortified rice. You may say women require fortified rice because women mostly are anemic. Some children are anemic. But you give to men fortified rice with iron, there will be complications. So how do you make this? First question. Speaker sir, so far आमचे कडेन अशी कंप्लेन येवना. जी तूं म्हणटा तशी कंप्लेन खंयच येवना गोंयांत. आनी जो आमी रायस टेस्टिंगा धाडटा बॉम्बे म्हणजे खंय म्हणटा तें लॅबॉरेटरी.
भिवंडी थंय धाडटा टेस्टिंगाक फोर बरोबर आसा काय ना जे वेट्रिफाय ह्या म्हणल्यार वेट्रिफायड रायस सॉरी फॉर्टिफायड रायस जो आमी धाडटात तो सारको आसा काय ना ताका न्युट्रिशन बाबा बाकीचें आसा काय ना जे प्रमाणे कारण ते जे हे आसा तांदूळ हे तांदूळ जे धाडटात आनी ताका आमी ते ह्या विटामीन्स मिक्स करता मदीं विट्रिफायड करतात ते बाबा ते सारकें आसा काय ना म्हणून आमी बॉम्बे धाडटा टेस्टिंगाक धाडटा थंय आनी त्या प्रमाणे आमी लोकांक दिता सो फार आमचे कडेन कसलीच कंप्लेन येवना गोंयांक कारण गोंयांक हे सगळें देशाकय वयता हे आसा हे रायस आनी ते रायस जे आसा तितून सगळें तेजें मिक्स करून धाडटा विटामीन आनी विटामीन मिक्स करून धाडले नंतर ते गरीब लोकांक विटामीन मेळना म्हणून ताका लागून ते मिक्स करून धाडटा आनी ते विटामीन सगळे लोकांक जे आसा गरीब लोकांक कित्याक तूं खायन ते रायस ते तूं श्रीमंत न्हू ते गरीब लोकांक रायस ते गरीब लोक खाता तूंय त्या लोकांची काळजी घेता म्हाका खबर आसा गरीब लोकांची ते गरीब लोकांक आमी बरे हे दिता रायस दिता आनी ते रायस सगळे तेचे बरें आसता आनी कांय प्रॉब्लेम ना आमी सगळी काळजी घेतल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया काळजी घेता आमी घेता तर प्रॉब्लेम कांय ना Speaker sir, I'll add. The Union Health Minister has confirmed the prevalence of the anemia in India has increased as per the National Family Health Survey, NFSH4 in 15-16 and to the NFSH5, which is in 1921. Twice they had did it. And it has increased that from the 58.56% to the 67.1% among the children, age group between the 6 to 59 months, and from the 53.2 to 57.2 among the pregnant women, age between the 15 to 49 years, and 52.4% to 52.2% among the pregnant women, age to 15 to 49 years, has increased, which is again 22.7% to 25%, and among the men age 15 to 49 years, the anemia and micronutrient deficiency in the country. And because of that, they have suggested that, okay, the ministry devised the standard operating procedure SOP for the quality management of the protocol. And according to that, the state has accordingly engaged it is an Reliable Analytic Lab Private Services Limited. And for that purpose, it is a micronutrient which is containing of the iron, folic acid, vitamin B12, and which is required for the same. I know that statement which you are reading, Honorable Chief Minister. It is not a question that India is not suffering deficiency. There are many districts in India which have very, very malnourished people. Question is, in Goa, that was my question. When you are pushing in Goa, do you want to say that certain villages, because there are like in Kankan, there are people who are suffering from this kidney problems. So we are having dialysis even there for them. In a particular village, I know that. So this way, my question is, have you made the study? It is not that after somebody falls sick and dies, you will make a study. Question is, before administering, you are giving it to everyone. You are not selected a group. You are not selected the villages. So question is whether you have done this. That was my question. It is not a question whether it is needed or not needed. Across the board, I would not say, I'm not objecting otherwise to be putting. My question is specific to Goa. How have you identified the need and which places and how? Speaker sir, when the government of India is doing the survey, they are doing the whole, throughout the country they are doing the survey. It is particularly they are taking the samples from the each and every district. So they have taken that time the sample from both the districts also from the remote villages. There's nothing on record on that. That is, when they are taking this, the district-wise they are. They have specified district-wise. I've seen the table. Nothing of Goa is there. In fact, when they were rolling out, 15 states were supposed to take. 5 took first, 10 did not take. Then the Prime Minister made a statement in 2021. He'll roll it out in phases, and then all the states will have to do by 2024. According to me, if they are not done the specific, when they are taking the policy for throughout the country, that time they are implementing this. See, this is also health of people. That is why I'm saying, if you have not done it, you can do it quickly. I'm not even saying stop it. But question is don't put people in inconvenience. Don't make people sick and then go to hospitals and run for medical aid. This is the first thing. The second question now I have got. In question E, answer to question E,
Inga mulla, the FSAAI, that is Food Safety Standards Authority of India, has made a notification. This rice is not just that good. And the words are this: every package of food fortified with iron shall carry a statement. People with thalassemia may take under medical supervision, and persons with sickle cell anemia are advised not to consume iron-fortified food products. So this is one of the worries which comes in the beginning, before you give it. Now my question is, this rice is being sold in open market, under the PDS. People are not taking the whole sack and going. Sack gain osnatte. So sakache astole stamp. When you are distributing to the people, how are you giving this statutory warning? Because they pote notat. They're taking small bags. Whoever takes in sack is different, but those who take in small quantities, because depending on that, how are you conveying this message of the warning? Second part of this question is, in that same number 4, you're talking of regular awareness activities are being conducted to increase awareness about the benefits of fortified rice. When you convey benefits, you should also warn people of side effects. It will be proper. It doesn't frighten anybody, but suddenly if they see this, they may get shocked. If you inform them properly with that, so what are the steps you are taking to disclose these benefits to the common man? स्पीकर सर, आमचे सगळ्यांचे अवेरनेस गोंयभर जाता आनी गोंयभर आमी अवेरनेस गांवांनी करतात रिगार्डिंग दीस fortified rice. Side Yeah. effect. Huh? Side effect. सायड इफेक्ट सो फार आमी कांयच सद्या आमकां येवना. गोंय एंटायर गोंया साकून कसले सायड इफेक्टाचे येवना. ना तूं समजलो ना. हय. If FSAAI तेच warning दितात जाल्यार, कोण दिता वॉर्निंग? Food Standards Safety Standard Authority of India, FS, तुम्ही बरयला रिप्लायन. FSAAI warning There is a दिता. display of board outside the fair price shops regarding this. No, it is on Yes. every food packet. That's what it Yeah, is. it is on big package, ते but there is a सकाळी येता display ते. असता. ते सकाळी येता. When you are, when it is every package of food, so package of food means it can be in a sack, it can be in a small pack. There is one display board in front of the fair price shop regarding this. If I send someone to pick it up, but I'm going to consume at home, I should be open the packet and know the danger which is lying. So it should be on the packet. You ask them to put the packet, I have no problem. But this is what is missing. This must be put for the people. So what can be done on this? To Mache Bose, I'll finish, then after you speak. Anyhow, for this awareness purpose, we'll have the one leaflet and we can distribute that along with those who are taking in their bag. आमी ताका leaflet Sticker पासून मारू जाता, that is not a problem. स्टिकरूय मारपाक जाता, अदरवायज leaflet काडून मारपाक जाता. तो व्हरता आसतना ताका leafletूय दिवं येता. Regarding these are the benefits and those who want to take the precautions for the anemia or the sickle cell anemia जर आसत, they not eat, we can give. The awareness leaflets आमी specially तयार करता. मराठी, कोंकणी, English सगळं. Right. And the third question which I have to ask is, e-letter rahati 18 April 2022, which came from central government, it doesn't say stop your local rice. It says push this fortified rice into the market, but doesn't say stop. And tumi janat te amche local rice ahate, especially ukde rice, is very good, very healthy. Why do you withdraw that from the market? Why don't you keep that also through the fair price shop? Why don't you provide that? Why only fortified rice? My question is, why don't we promote that and push it? Because we have, over the ages, we have known that this rice is very healthy, whether it's for women or and it is local, amche Goenkarachis. And there are very many varieties which are even dying today. So my question is, why don't we, because it's not a direction that only give fortified rice. Please look at that letter. So it doesn't prohibit you from giving other rice. So why don't you continue supplying this other rice and give option to the people? Because somebody may say, I don't want that rice. I'll take this rice. Okay, it's your choice. आमी तूं सांगता तें ऑलरेडी आमी सांगलें आसा लोकांक जायला आनी लोक जे जाय ते खातात उकडे जाल्यार उकडे खातात
गोंयचे जाल्यार गोंयची खाता खाता सेपरेट हांव पासूं जेवताय, जेवताय, उकडे जेवताय, रायस खाता आमगे जेवताय. घरा पासून उकडे रायस खाता सेपरेट जेयताय जेता सेपरेट PDS फेर प्रायस शॉपान येस PDS हिंगा वीक तूं दुसरेंय वीक तूं ऑप्शन दी म्हणटा फकत 45 रायस न्ही तेंय ऑप्शन दी 45 आनी दुसरे रायस आमचे उकडे रायस सगळे लोकल रायस ते आमी ते विचार करता आमी खंयचे दिवपा जाता ते आमी दितले ते तुमगे हाती डिसिजन तुमगे हाती आमी पळयता न्हू लोकांक जाय ते आमी करतले लोकांक मेळना पयशे गेल्या जाय थिंगा ते दितले एक्चुली प्रायस जो आसा पळय न्ही आमच्या उकड्या रायसाचो प्रायस खूब आसा वीच इज चड आहा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो जो प्रायस प्रोक्युअर करतात इट इज व्हेरी लेस प्रायसा खातीर करतात ते बट आमी मदीं प्रपोजल हांवेनूय एकदां धाडून दिल्लो तांकां की आमी उकडो रायस प्रोक्युअर करता तुमी ताजो आमकां प्रायस तिको हें करा बट इट इज नॉट एफोर्डेबल कारण 80 रुपीज केजी उकडो रायस आसा आनी हो रायस म्हाका दिसता तांकां अप टू द 10 रुपीज बीन तो रायस जो आहा पळय न्ही प्रोक्युअर करतात आनी फोर्टिफायड करून मागीर तो सगळो मार्केटान दितात आय डोंट वॉन्ट टू मेक अ कमेंट आय जस्ट नाही इट इज ट्रू तुमचे सजेशन्स वायट ना बट तशें जर जालें जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक प्रोक्युअर करून फेर प्रायस शॉपांनी दवरचो पडटलो तुमी म्हणटा एवरीथिंग वॉट इज चीप मे नॉट बी गुड दॅट इज आय एम सेईंग म्हणजे हाजेरूय परत कशें आसा दीस एवरीथींग इज कमींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सिवील सप्लाय आनी ताज्या उपरांत आमी तो फ्री लोकांक जो आसा तो दिता that it is not that much affordable कारण आनी तितकी क्वॉन्टिटी जी आसा पळय न्ही दॅट क्वॉन्टिटी ऑल्सो नॉट अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा उकड्या रायसाची तितकी क्वॉन्टिटी आमकां फ्री दिवपाची तुमचे म्हणटा चॉयस जर आसत तो चॉयस फाल्यां सकाळीं सगळे उकडोच रायस व्हरतले आनी परत तो हांगासलो उकडो रायस व्हरोन 80 रुपयांक मार्केटान विकतले आतांय बी नाय जाल्यार हो फेर प्रायसाचो रायस घेवन लोक भायर विकतात जो लोक 20 रुपयांनी विकतात सरळ तो रायस उकडो रायस जर हाडीत जाल्यार 80 रुपयान मागीर कोणूय घेवपाक तयार आसतलो तो कितें जाता म्हणजे आमकां कितें जातलें आमकां 80 रुपयान घेवन 10 म्हणजे आमकां 10 रुपया गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मेळटले 90 रुपीज आमकां घालचे पडटले पण जो घेता पळय न्ही 35 किलोचो तांदूळ घेता तो व्हरतलो आनी आपूण खावचो ना तो 35 किलो तांदूळ व्हरतलो आनी भायर विकतलो उलटो तेणी खाल्लेली जाल्यार गजाल वेगळी आशिल्ली तरी तो परत विकतलो ना चोय आतां कितें जाता सोय जाल्यार it's not guaranteed that is necessarily good because government of India is subsidizing, that is why we're getting it less. Why can the government of Goa not subsidize our ukde rice and supply in the market? Number two, तुम्ही पळयला आसतले ऑर्गेनिक फूड म्हणलें की ते आमचे गार्डनाचे फूड पूण ते विकतात आनी हाय प्रायस आनी लोक वयता घेवपाक पीपल हू कॅन अफोर्ड लेट देम बाय दॅट इवन थ्रू द आमी जे उकडे रायस उकडे तांदूळ रोवपाक एनकरेज करता आनी चड करून ते काणकोणान चड जाता तुका जाल्यार ते पोतयांनी मेळटा तुजें नानू खावपा जाता पोतयांनी मेळटा ते 25 किलाची पोती मेळटा आनी हे रायस हे गरीब लोकांक जे आसात जे ते घेवंक शकना तूं घेवंक शकता गरीब लोक घेवंक शकना म्हणून प्रायम मिनिस्टरान कितें केलां सगळे गरीब लोकांक देशांच्या सगळे लोकांक हे मेळचे म्हणून ताका लागून हे रायस सगळे करचे आनी तेंचे विटामीन मिक्स करून दिवपाचें काम पासून ते घेतलेलें आसा प्रायम मिनिस्टरान म्हणजे हे गरीब लोक कोणूच उपाशी उरचो न्हू आतां उकडे तांदूळ आहा ते श्रीमंत घेवंक शकता तूं सारके गरीब लोक जे आसा ते घेवंक शकना गरीब म्हणून गरीब लोकांक हे डोस दिवन ताका काबार करून सोदले तुमी ना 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 बायक उकडो तांदूळ जे आसा तो डिफरंट आनी हो डिफरंट कित्याक हितून विटामीन मिक्स करून मिक्स करून आमी लोकांक दिता तुम्ही म्हणटा ते एकूच सोल्युशनाचेर येता हाज्या बद्दल अवेरनेस जो क्रिएट करपाक जाय फॉर एक्झाम्पल द सिकल सेल एनिमिया थॅलेसेमिया ह्या सारकिल्या लोकांनी हे तांदूळ खावपाक जायना हाज्या बद्दल आमी अवेरनेस क्रिएट करता आनी इफ तश्यो जर केसीस आमकां फायंड आवट जाल्यो जो कोण फ्री राशन व्हरपी ताणें जर स्पेसिफिकली मेन्शन केलें जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट वील टेक केअर अँड वील प्रोवायड देम सेपरेटली फॉर दॅट पर्टिक्युलर रेशन कार्ड होल्डर अदरवायज आमी जर जनरल तुमी म्हणटा तशें करूंक लागत न्ही हांगा एक आनीक पयशे करपाचे सुरवात जातले म्हणजे तांकां परत हे 35 किलो व्हरून विकप आनी पयशे करप अशें जातलें बट युअर कन्सर्न आमकां आमी बरोबर आहा तेंच्यांनी जर कोणी फाल्यां सकाळीं रेशन कार्डार व्हरपी मेन्शन केलें आय एम द थॅलेसेमिया अदरवायज द सिकल सेल अशा पद्दतीचे स्पेसिफीक कितें आसत वी वील प्रोवायड देम एटलिस्ट तुमी अवेरनेस केल्यार लोक वयतलो चॅक करपाक अवेरनेस करता ह्या विशयाचेर आनी एक LAQ 189 अनस्टार्टाचेर तुमगे आन्सर येयलो आहा की 83.65 metric tons of fortified rice is been distributed with 3 lakh
20,920 ration cards and 8.03 crores has been spent, Speaker sir. Speaker sir, specific मुगेल्यो 3 क्वेश्चन कित्याक नेक्स्ट स्टेज येले की तुम सिम्पटम्स दिलो हा what happens in case if high vitamin, high iron जालें जाल्यार कित्याक what are the causes? 3 specific question. तुमक हक आहा, do you have the right to enforce fortified rice in all the societies without giving anyone a choice to say, I want to buy without fortified rice? Do you all have the right to do this? Which means तुम्ही 3,20,000 जे रेशन होल्डर्सांक तुम्ही बाय फोर्स एक्स्ट्रा विटामीन सी, एक्स्ट्रा आयरन खावपाक फोर्स केले आनी तेंगे फकत नेक्स्ट 10 years, 15 years डावन द लायन ऑर्गन्स जे डॅमेज जातले. आर यू इन्श्योरिंग दिस? नंबर 1 क्वेश्चन. नंबर 2 क्वेश्चन. स्पीकर सर, म्हारग म्हणले तुमी आदोगादान आमगे सांगले की तुगे उकडे रायस घालपा जाय. सीएमान म्हणले म्हारग म्हण. स्पीकर सर, उकडे रायस इज हेल्दी आनी हेल्थ इज वेल्थ. उकडे रायस इज हेल्थ आनी फोर्टिफायड रायस इज वेल्थ. आज हो सरकार वेल्थ करपा मुखार सरला, हें हेल्था पण गेलां. ताका लागून म्हाका सदां हे उकडे रायस हाडपाची गरज आहा. वेदर इट इज लेस इन डिमांड, मोर इन डिमांड. ऑल्सो सीएम सेज दॅट 20 रुपयान लोक विकता. कोण विकता? गरजे आहा तोच विकता रायस घेवन. सो तुमी मुझे अबव BPL आहाय तांकां तुमकां कार्ड दिलो आहाय आनी ताका लागून तो लोक घेता आनी ते मागीर विकता लोअर BPLाक. जो कोणाक गरज आहा तांदूळ घेवपाचो आनी जेवपाचो तो घेवन विकतो. कितें करूं? ताका घराक आनी दुसरो तांदूळ ना. सो तुवेंच आतां एडमीट करता की लोक विकता म्हूण. हेजेर चवकशी जावची आतां तुगे स्टेटमेंटाचेर की कितें जालें तें. सो सेकंड स्पेसिफीक क्वेश्चन इज उकडे रायस शूड बी ब्रॉट वेदर इट इज तुझा एक्सपेन्सिव. प्रश्न स्पेसिफिक विचार न्ही. फर्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट नाही, फर्स्ट एकच तुझा, एकच कर. एकच क्वेश्चन सप्लिमेंट आहे. एकच क्वेश्चन तुझा, एकच क्वेश्चन. अरे तू बस रे. एकच question. एक पोस्ट सांग न्हू. विचार, विचार. आणि दुसरे स्पीकर सर, हू इज डुईंग फोर्टिफिकेशन? Yes, विच कंपनी इज okay. डुईंग Yes, बसा, फोर्टिफिकेशन? बसून सो हेज म्हाका आन्सर दिचे. मान्य मंत्री कोण दिता? मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तुवें आतां भाशण केलां. भाशण न्हू. लोकां गेले ऑर्गन्स 3,20,000 रेशन होल्डर्सां गेले ऑर्गन वेगस, डॅमेज जातले. वेगस, बाय फोर्स तुम्ही विटामिन सी reply मिळून घातल्या तुझं आणि reply. बाय फोर्स घातल्या. वेगस. बिग क्राईम. इट इज अ When क्राईम वेगस. स्पीकर सर. भाशण न्हू, इट इज अ क्राईम. इतली तेम लोकां तुम्ही हावयताय. स्टार क्वेश्चन नंबर 2 दिलाय लोबो. हां, सिरियल नंबर दुसरो कर. लेट हिम आन्सर. Sir, 2B, dredging of Shapora River. बी. Speaker, sir, answer as circulated. To be. No, no. Yes, Sir. yes. To be. Yes, sir. Speaker, sir. राव. राव. स्पीकर सर, तो वगीच व्हडलें उलोवन 3,20,000 लोकांक फाल्यां लोक सगळे सोडीत ते तांदूळ बिंदूळ व्हरपाचे. वगीत कितेंय सांगो नाका. इट इज एन FSSAI. एक मिनिट बसून घे. अरे बाबा ऐक मरे, आतां ऐक न्ही. पयलींच थंयसर लोक सोसायटींतले तांदूळ तुजे आयकून आनीक भियात. हां, किंवा कितें आनी आपल्यो किडनी बिडनी पाड जायत म्हणून. Madam, sir, we are on question number 2B answered already. Yes. जालें. Answer as हांव फक्त circulated. एकूच सांगता ताका आनी सोंपयता. तुमी Yes, 2 sir. नंबर काडला जाल्यार FSSAI एप्रूव्ड. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जेन्ना सर्वे करता, थ्रू आवट देशाचो सर्वे करता, एनिमिया कितलो कमी आसा ताका लागून जेन्ना फोर्टिफायड रायस सांगला पळय न्ही, FSSAIन एप्रूव्ड केला. ताज्या उपरांतूच खंयसरूच तो हेल्थ वेल्थ हें सांगना. हांव जाय जाल्यार त्यांनी क्लियर कट त्या आन्सरांतल्यान वयचो, तेजेर क्लियर मेन्शन केलां. म्हाका बाकीचें सांगपाची गरज ना, कारण तो ज्या पद्दतीन आनी ताका सांग दिल्ली आनी पंजाबानूय बीच रेशन कार्डाचेर तोच रायस दिता सगळी कडेन. गोंयानूच दिता असो ना, सगळी कडेन दिता. फक्त एक मिनीट, दोतोरान जो कन्सर्न रेज केला पळय न्ही, दॅट इज ट्रू फॉर द थॅलासिमिया आनी फॉर द सिकल सेल. हांच्या खातीर तेच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय अंडर द मेडिकल सुपरविजन. दे वॉन्ट टू टेक. दॅट इज रायट. आनी त्या खातीर आमी अवेरनेस करता. रेस्ट ऑल तूं सगळ्यांचें कन्फ्युजन करूं नाका. दिलाय लोबो, श्रीमती दिलाय लोबो. Dredging of Shapora River. स्टार क्वेश्चन नंबर 2B, sir. 2B. Answer as Sir, circulated. हे आमचे शापोरा रिवर where it meets the sea. There is regular formation of sandbar. आणि सँडबार जातात त्या कारणाक लागून आमच्या नुस्तेकारांक, आमचे बोट ट्रॉलर्स नाल्यार कॅनो घेवन वयतात ते नुस्तें मारपाक इन द हाय सी. दे हॅव टू वेट टील द हाय टायड कम्स while going into the sea and while coming back also.
अँड इट गिव्स त्रास जाता सर आमच्या अंजुना शापोरा वागातोर आनी सरावंडींग विलेजीचे नुस्तेकार थंयसर येवन तांकां हे सँड बारांक लागून चड त्रास जाता सर. So I would only ask the Honorable Minister whether the captain of ports have conducted any survey till date or any study has been done through any approved organization like NIO on river Shapora sandbar formation at its mouth. If yes, then you'll have to please submit the details. If not, I would request you to do it urgently. Speaker, sir, surveys have been done, studies have been done. As a consequence to that, I'm pleased to inform the honourable member that the work was tendered on 7th of February. So I think the work is in progress. If the survey is done, what it comes under, capital dredging or normal dredging? Because this is a regular phenomena. Now, वर्साच्या वर्सा हे सँडबार थंयसर जाता आनी आमच्या नुस्तेकारांक चड त्रास जाता. Comes under regular dredging. So, if it is regular dredging, then I am aware that you all have a dredger at your disposal, the captain of ports. So regularly this has to be done, the dredging at the mouth. I think we agree with you that it is an annual, it's Yeah, a regular phenomenon. annual feature. Yes. So we'll look into it. Sir, आणि सर फक्त एकूच ऍड करता हांव ताका ती Yes, sir. रॉंग पॉलिसी आसताली पयलीं ड्रॅश करताले तेच व्हरून परत मदीं भितर उडयताले एक्चुअली दॅट इज अ रॉंग ती सेम सँड परत येवन सँड बार करता दॅट इज अ माय सजेशन फॉर दीस ऑगस्ट हाऊस ऑल्सो एकदा जर तुमी काडटा आसत जाल्यार ती डोंट म्हणजे यू कॅन सेव फॉर द एनवायरमेंट ऑल्सो परत व्हरून मिड ऑफ द सी उडोव नाका काडल्या जाल्यार ती एक काम करपाक जाय बाय टेकिंग ऑल द परमिशन्स तुमी सेल करा लोकांक सद्या सँड जायी आनी मोठ्या प्रमाणात जायी गव्हर्मेंटच्या थ्रू कॉन्ट्रॅक्टराच्या थ्रू ती सेम सँड जी आहा पळय न्ही ती सेल करपाक जाय Right. गव्हर्मेंट वील गेट द मनी ऑल्सो Right, sir. नाजाल्यार एके वाटेंतल्यान काडप आनी परत मिड ऑफ द सी व्हरून उडोवप परत येतली परत ते सँडबार म्हणजे ती म्हणटा आमकां फक्त काडपाक पयशे घालीत आसा आमी सँडबार True, परत true. परत every year जाता सर. त्या खातीर निदान कितले जातले इट इज अ 50% तरी कमी जातली सँडबार जावपाचें. And sir, time frame within which this work will start. We have tendered the work. Opening is on the 28th of February. Immediately after that, subject to election code, we will issue the order. सी डॅट इन टेंडर तुम्ही परत ती कंडिशन घातल्या काय ना ती पळयात जाल्यार कंडिशन ही घालीत परत व्हरून उडोवपाची कितली काडटा आनी कितली उडयता तीच कळची ना. Right, sir. सी डॅट कंडिशन Right. यू वॉन्ट टू सेल दॅट. Thank you, sir. जी तारुलकर. ऑनरेबल मिनिस्टराक इतलीच रिक्वेस्ट आहा आतां तेंच्यांनी म्हटलां शापोरा रिवराचेर सँडबार्स जाता ते फेब्रुवारीन तेंच्यांनी टेंडर केला म्हाका दिसता पावस जाल्या उपरांत हे जाता कित्याक पावसा उपरांत पावसाचे जोतीचेर म्हणजे उदीक हे जाता तेन्ना ते पावसान जातात आनी म्हाका दिसता तो टेंडर म्हणटा तो सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाक जाय कित्याक आतां जर फेब्रुवारीन केले तुमी काडटले मार्च मेरेन परत पावस येयलो इतलीच रिक्वेस्ट आहा तो टेंडर जो काडटात तुमी हे करपाचें ते बेगीन करपाक जाय सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाचें फेब्रुवारीन म्हटल्यार मार्चान पावले बेगिना काडपाचें आनी कोण व्हरना मागीर आमचे लोक व्हरपाक रेंव गरज आहा. We will keep it in mind. या Question number 4. Sri Vijay Sardesai. 3. Speaker sir, star liquid 3A. Answer as cyclostal. Speaker sir, ये काणी बायोमिथेनेशन प्लांटाची SPDA मार्केटाची आमचो बाब दाजी साळकार चेअरमॅन आहा थंय. हे बायोमिथेनेशन प्लांट वॉज कमिशन्ड एट अ टोटल कॉस्ट ऑफ 2.41 crore. थंय प्रॉमीस केल्लें की कुक्ड अनकुक्ड आनी नुस्तें would be accepted by this plant. Matlab wet waste would be accepted, power would be produced and power would be supplied to the grid. Speaker sir, after commissioning, it was found that this plant wouldn't accept fish. जे SPDA fish market लागी plant हा, digest करपाक हे wet waste, ते fishूच accept करू शकना. हे पहिले shock. आता फुडें. Speaker sir, प्लांट जेन्ना फंक्शनल जालें तेन्ना अशें दिसलें की घाण मारता सारकी घाण अशी कित्याक लिचड जी आहा स्लरी जी आहा ती डायरेक्ट शेतान ते डिस्पोज करपाक लागले शेतान डिस्पोज करपाक लागले ही आमचें एलिगेशन आशिल्लें मंत्री जेन्ना मंत्री जालो आलेश जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना हांवें ताका एक दीस फोन केलो आनी येवन म्हणलें इन्स्पेक्ट कर
कित्याक SPDA मार्केट म्हणटे म्हजे मतदारसंघान आसत पूण सगळे साश्टीक लागता. सो तो 24 नोव्हेंबराक आयलो आनी ही वॉज कायंड इनफ एंड आय वॉन्ट टू थँक हिम फॉर दॅट. आनी ताणें ताजे दोळ्यान पळयलें की थंय कांय हें ना. There is no way that leachate is being absorbed and taken everywhere. It is directly discharged into the fields. At that time, it was not even working. The plant also was not working. मागीर ताणें विचारलें की consent to operate आसा काय म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें. ताचे कडेन consent to operate नाशिल्लें. सो आतां अशें जालां की हें 2 वर्सां हें प्लांट ऑपरेशनल आहा. नोव्हेंबर ऑफ 21 to November of 22 to November of 23. 2 वर्सां आनी 1-2-3 महिने. हे 2 वर्सांत फक्त 3 दिसांक तांणी ती स्लरी काडून टँकरांनी व्हेल्या. 3 दीस एज पर द आन्सर. ओन्ली 3 days आफ्टर 2 years. सो दीस इज नॉट अ बायोमिथेनेशन प्लांट. इट इज अ बायोहॅझर्ड प्लांट. हें आतां म्हजें क्लासिफिकेशन ताका. सो स्पीकर सर, म्हजी आतां पयली सप्लिमेंटरी. NGTन अशें म्हणलां की पोल्युटर पेज हो प्रिंसिपल. NGTचो प्रिंसिपल विच इज अपहेल्ड ऑल ओवर द कंट्री. NGTचो प्रिंसिपल तूं इनवोक करून हे एजन्सीचेर एक्शन घेतलो फॉर डंपिंग फॉर 2 years untreated slurry into the fields, polluting the groundwater and killing the business of all those SPDA people in the complex. तांचो सगळ्यांचो बिझनेस काबार जालो. रेस्टॉरंटां बंद पडलीं, सगळें जालें. Will you make that agency pay? This is my first question. As of date, we are not sure to what extent the slurry has polluted the fields. So we have approached the Agriculture Department and asked the Agriculture Department, along with the Pollution Control Board, to analyze the Soil testing. to do soil testing. And once that is confirmed, we will ensure that we take the launch on the next step. Other Speaker sir, this story goes to the next chapter. Next chapter kine Work Division 21, Executive Engineer Work Division 21 wrote a letter on 7/9/2023 to the municipality that the parameters of effluent generated from the facility are very high compared to raw sewage. Hence, it was decided with the consent of the then PWD Minister, Bab Nilesh Kabral, to reject the request for disposal of effluent to public sewer network. A letter is on record. Here story jali. This is the opening. Ata Nilesh Kabral is out of the ministry on 19/11/2023. Galo boy bahir. Rao ranga. Anyway, 19/11/2023 to bahir गेलो काय जालो आउट ऑफ द मिनिस्ट्री. ताजे मागीर 29/1/2024 सेम PWD एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराचें लेटर येता म्युनिसिपालिटीक की मीटिंग वॉज हेल्ड ऑन 19/1/2024 chaired by the Honorable MLA of Margaon, after which permission has been granted to discharge the same effluents which was said that PWD was saying आमी घेना म्हणून. सेम आतां चेंज जालें आनी इट विल बी एक्सेप्टेड एट अ पंपिंग स्टेशन इन नावेली. दॅट सेम स्लरी, इट इज नॉट इम्प्रूव्ड. ऑन दॅट सेम डे 29/1/2024 consent to operate is also given. सो सगळे रोड ओपन जाले. आतां हांव नकळो PWD मंत्री विकास पुरुश काय मुखेलमंत्री तो, कित्याक हें सगळें जाता ताचेर कळटा की मिटींग हॅज बीन चॅर्ड बाय नॉट बाय द PWD मिनिस्टर but by an MLA. Now my question is, after this change of heart, your heart has changed. Will government allow 2 more such plants, dysfunctional plants, which were originally planned? ती आनी 2 तुम्ही हाडून आमच्या खड्ड्यार मारतले काय म्हणून आनी आमची उरिल्ली शेतांय काबार करतले. हाजेर तूं म्हाका कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट दी. Speaker sir, I am not aware about the meeting that was chaired by the Margaon MLA. It is there, it's in the minutes. But I'm not aware about that. Yeah. However, as per the directions of the High Court, order dated 24th January. No, that I know. I just give me a pointed answer on the 2 plants. I'm coming. No, on that High Court, I'm coming to the next thing. That is my part 3. As far as the new plants, the 2 plants, proposed plants that you say
are there. We have not received anything, so we don't know what type of plants. We don't know what are the, basically, it's once we receive the proposal, we will study the case. No, the original proposal was for 3 plants. One at the wholesale fish market, one at the retail fish market, and one I think at the Gandhi market. Now here at the retail fish market, they are saying we can't accept fish. In wholesale fish market, the waste will be fish. We'll look into it. So there's no question. We'll look into it and Look into me. Maka assurance dikh raha, your heart will change. Because when you had come, you found that the plant was dysfunctional, that it should have been demolished. After that, you suddenly gave all permissions. incidentally. You gave means the government gave. Understood. Incidentally, even when permission was granted, there is a condition that within 6 months, this plant should be shifted to Sonslo. No, ata fude. Because we recognize the fact, that this location was not suitable for this plant. Now, Speaker sir, at the last supplementary जे येता म्युनिसिपालिटीन हायकोर्टाक सांगलें की सगळो वेट वेस्ट आमी आतां काकोड्या धाडटा हें वर्बली सांगलें. When all the wet waste is going to Kakoda, why do you need a biomethanation plant at all? The plant No, is not one minute. functioning. At which I am aware that the Honorable Judge of the High Court verbally told the municipality that the plant should be kept in readiness as a backup. Keep it in operational mode, but don't operate. This is what the High Court has said. Exact, Yes. These are the words. Yes. So, Speaker sir, एक plant ready करून दवरप, पूण तें काम करप ना, but municipality has to pay that fellow. Now the issue becomes of arbitration, because he had come with a big plan. He has invested, and it's a financial transaction. Fomento already gone into arbitration on the same garbage. Ata, what is the guarantee that we are not looking at the fears of an arbitration happening, which is going to further take our lost company municipality further down the drain? I'm requesting you to examine this, because this is serious. And जातलें कितें आणू एक प्लांट हाडला जे प्लांट गोंयांत चलना, नुस्त्यांत तर भितर घेवंक शकना जाल्यार कितें शाकाहारी प्लांट तें. इट्स नॉट अ वेजिटेरियन प्लांट न्हू, द फीश इज नॉन वेज. ते प्लांट थंय चलना, ते प्लांट हाडून कोण तरी कितें केलां, कळ्ळें तुका न्ही? हें रे चुवा खाया बिल्लीनी, आनी अशें खावन आतां तुमी आमकां सांगतात मिटींग घेतात. सडनली काबराल म्हणटालो घेना, एक रातया गव्हर्मेंट चेंज जाता, सगळे गव्हर्मेंटाचे हार्टवे आनी रेड कार्पेट घालता आनी सगळे ताका परमिशन दिता. आनी 2 कित्याक घेवची ना ही? हो म्हजो सादो प्रश्न. आनी 2 येवन तुजेर प्रेशर घालून तुवें तें मागीर म्हाका आतां सांगलें म्हणटालो. हें म्हाका तूं क्लियर कॅटेगोरिकल हें दी. फर्स्ट that the polluter pays for his pollution that he has caused, he has to be taken to task. You take him to task in your this. Agriculture won't give you this thing. Agriculture may slip with the soil testing. No. As far as imposing a fine or whatever on the municipal corporation or municipality, I think we can do that only once we get the report from the agriculture department to know to what extent the damage has Give been it caused. time bound सांग रे. Time bound सांग ताका 15 दिसांनी दी. Give us 2 months. 2 months. No problem. In that 2 months, No, 1 minute. If I may tell the Honorable MLA of Kurtori, the plant is not running. The plant has been closed from the month of November. Yeah. It is not running from November. Okay, so but if they want, they can put it on, because now they've got. yeah, but that has been done as per the directions of the court. As far as your next issue of the next 2 plants are concerned, rest assured, I will ask the Pollution Control Board to study the. No, not to give till this testing is brought out. Exactly. So we'll study and then we will. Study nahi, hold, withhold till the next session. We will wait for 2 months, 4 months. Let me 4 correct. months on I will correct my statement, Speaker, sir. We will keep on hold till we are convinced that it is suitable. Yeah, okay. Thank you. Thank you, Speaker, sir. Yes. Speaker, sir. Inkizada, there is an issue of garbage. Garbage म्हणली काय ना, सगळे एलिगेशन जाता की आमदार एकठांय जाता आनी गार्बेजीचे पयशे करताय मग. हिंग आतां खंय तरी क्लियर जाता आमगे डिस्कशनाचेर की खंय तरी कितें जालें आहा म्हण. स्पीकर सर, I only want to tell the government that we cannot afford to do this anymore. एक प्लांट घायलें, तें प्लांटाचें पोल्युशन जाता, प्लांट घालता आसतना सांगताय काय ना पोल्युशन ना, तीन पावर येता, तीन आनी कितें जातलें सगळें सांगताय.
लास्टाक तेका परमिशन दिताय तेगे सिवेज ती आनी हुंय घालपाक. दॅट मिन्स जे प्लांटांत बायोमिथेनेशन प्लांटांत पोल्युशन ना म्हणलें तेगे पोल्युशन जाता तें आनी हुंय घालपाकूच तेका परमिशन दिताय हुंयच्यान सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाक. So all this is making people are having more opportunities to talk against the Amdars. I am concerned with it because I am part of the Margaon, Fatorda and Soshdo Tigai. I don't want allegation on me because I want categorical assurance that he will not do that again plant. Any plant आणि नाका एक प्लांट फेल जाला स्पीकर सर एक मिनिट हांव इंटरप्ट करता ह्या विशयाचेर. तो जो डायरेक्टली पळय न्ही आनी तुमी घालूं नाका. आमी पूर्णता काकोडा प्लांटाचेर तुमची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताय म्हणूंक शकना. आत्ताच्या घडीक ना परत तूं आतां थंय घालूच नाका म्हणजे मडगांवांतलो सगळो कचरो व्हरून फाल्यां सकाळीं काकोडा घालता आनी घालपाक शकना आमी. तुमकां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर घेवचीच पडटली. आमकां थंयसर प्रोविजन करून दवरचेंच पडटलें. एटलिस्ट इन फ्युचर तुमी 15 to 20 टन हे थंय ट्रीट करपाकूच जाय. ताच्या खातीर ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली. कारण कितें जालां प्रत्येक जाण करता नाही त्या खातीर हांव परत सांगता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हॅड गिवन अ प्रपोजल टू द मडगांव म्युनिसिपालिटी एंड टू द अर्बन डेव्हलपमेंट. तांच्यांनी तें प्रपोजल क्लियर करचें पडटलें. प्रत्येकाक कशा कचरो म्हाका नाका व्हरून दुसऱ्याच्या डंपयार्डान उडय हो प्रकार चल्ला. काकोडा तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हांव एप्रिशिएट करता म्युनिसिपालिटी आनी त्या सगळ्या लोकांक. तांच्यांनी ज्या पद्दतीन थंयसर करून घेतलं म्हणजे इट इज एन क्रेडीट गोज फॉर आवर MLA ऑल्सो निलेश. कारण त्या पद्दतीन त्यांनी सगळ्या कडेन विरोध करून सुद्दां आपल्या थंय करून घेतला. फॉर दॅट स्पेशल पर्पज वी आर गिवींग द ग्रँड ऑल्सो तांचो कचरो काडपा खातीर प्रोविजन करून हांव तें प्रोविजनूय करून तांकां स्पेशल ग्रँटूय दितलो. तांकां तेंच्या हावजीस आनी तांकां पेमेंट करपाची गरज ना. वी वील बॅर दॅट. कोण जो आपल्या हितूर घेता पळय न्ही ताका तितके तरेन तो मेंटेन जावपाक जाय हें हांव करून दितलो ताका तें. बट त्याच बरोबर इन फ्युचर आत्तां आमी कशें आहा फाल्यां सकाळी कॅपेसिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर 100 टन तेंची कंप्लीट जाली की एडिशनली तुमचो तो त्या तालुक्या खातीर आशिल्लो. आत्तां तेंच्यांनी अलाव केलो दॅट इज ओके. इन फ्युचर आमकां प्रपोजल जो आसा पळय न्ही आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान धाडला तो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो प्रपोजल तुमी एग्री करून घेयात आनी आमी ते रेडी करून दितात. तुमी आनी चलोव नाका जमपाचें ना तुमकां तें. मडगांव म्युनिसिपालिटीक जमपाचें ना म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा. त्या खातीर तुम्ही सरळ काढा आणि सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन दियात. स्पीकर सर पैसे दिता म्हणून तुवें आतां सारकें सांगलें पैसे जे आहा पळय न्ही ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटा आम्ही केले आता म्युनिसिपालिटी तुझे कडेन आहा तुझी पार्टी आहा काय तो चेंज करून केल्या तुजे कडेन तो विशय ना. हांगा कचरो ट्रीट करपाचो आहा. म्युनिसिपालिटीची मिटींग चेअर्ड बाय युअर MLA आणि उरलं कितें हें पळय हांगा प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस आदेशाक दाखय रे स्पीकर सर आणि कितें डायरेक्ट तुम्ही इंटरव्ह्यूर आणता. एक मिनिट आता काढलेले हे टायमिंग सोल्युशन आसा. इन लॉंग रन सोल्युशन तुम्ही पैसे बी कितें आहा पळय ते डेपॉझिट करा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन आणि वी आर रेडी टू टेक दॅट. आणि इन फ्युचर सुद्दां काल हांवें म्हाज्या बजेटानूय जें म्हटलां पळय न्ही सगळ्यो पंचायतींनी ते कचरो काडटा ह्या गांवांतलो काडटा त्या गांवांत उडयता त्या गांवांतलो काडटा ते इवन दो हॉटेलांतले सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात ते कोण तरी कॉन्ट्रॅक्ट आसता तो हाडटा रस्त्यार उडयता. कोणूच ट्रीट करिना. त्या पेक्षा बेस्ट वे सगळ्यांचो कमर्शियल जो कचरो कितें आहा पळय न्ही सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन काडटलें आनी आमी रेडी आहात. आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट वील टेक दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी. नॉट अ पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी घेता हांगासलो व्हरून थंय उडयता ह्या गांवांतल्यान काडटा त्या गांवांत उडयता. इतकेंच चल्लेलें आहा. कोस्टल पंचायती त्योच करतात. सर हेजेर मातशें एकूच मिनट डिस्कशन दिता. पंचायत एरियाज MRF प्लांट म्हणटाय आनी कितें प्लांट म्हणटा सी देर लॉट ऑफ दॅट इज सी एक एजन्सी गार्बेजीचेर एक एजन्सी डिफरंट भाशेन काम करता. आतां एक मिनट CM आतां CMान कितें म्हणलां कुर्चारें प्लांटाक कॅपेसिटी आहा उमकी कॅपेसिटी आहा. हांव म्हणना तेका मुंगे गार्बेज ऑर्बो एक मिनट don't get excited. I am not saying that. I am not saying plan amge garbage tu or म्हणना but ते capacity आहा ते 100 टन 200 टन 100 टन तो कोत्ता तो कोण ना ते कोण ना मग एक मिनिट राव स्पीकर सर राव मरे एक मिनिट लेट मी फिनिश स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट राव मातशें तेका राव सांग एक मिनिट स्पीकर सर हांव ओगी आयकलो इतलो वेळ तो आतां कितें सांगता 100 टनाची कॅपॅसिटी जी खंयचे ताका खबर ना हांव ताका याद करून दिता 100 टन आसा तो केपें तालुका सांगे तालुका तुमचो तालुका काणकोणा तालुका आनी धारबांदोडा तालुका ते जेन्ना येतले 100 टन जातले काबार स्पीकर सर
सो तो पोतून जावना म्हणटा जावना अशें न्ही ते चालू आसा आतां 40 सणांचे पावला 50 सणांचे पावला. स्पीकर सर हांव म्हणना तेका हांव म्हणना तेका आमगे गार्बेज व्हरान घाल हांव म्हणना. स्पीकर सर, आत्ता जे बाब आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगला प्रमाणे तो विशय सारको आसा. आतां 100 टन जायनाशिल्ली, सो दे हॅव एग्रीड सालसेतीतली गार्बेज हाड म्हणून एग्री. फाल्यां सकाळी जर ती 100 टन जाली जाल्यार हांगासली गार्बेज सगळी घेवप शक्य जावचें ना. म्हणून आमकां प्रोविजन दवरपाक जाय डे बाय डे. ज्या पद्दतीन गार्बेजूय वाडत आसा, इतकी गार्बेज नाशिल्ली पयलीं, त्या आमकां इन लॉंग टर्म आमकां तेंय करचें पडटलें. त्या खातीरूच आमकां ती हांगासर जर इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार करपाक जाय पळय न्ही मडगांव सालसेती खातीर तो तयार करूंकच जाय. एक मिनिट स्पीकर सर, मुख्यमंत्री उलयता ते सारकें आहा. आमी प्रोविजन करपा जाय कोणें करूं नये. हे प्लांट कोणाचे? हो म्हजो क्वेश्चन आहा पळय, ते प्लांट तुजे सॉलिड वेस्टाचे न्ही. हे पयलो मडगांव म्युनिसिपालिटी जी सुडा आनी मडगांव म्युनिसिपालिटी थंयच आहा तें कोफोजांव. तें सांगूंक सोदता हांव तुका. तूं म्हणटा ती प्रोविजन म्हळ्यार कितें एक कुसकें काडून शेतान घालता आनी 2 घाल. बरो आयलो तूं. तें आमी घेवचें ना आनी न्ही. दीस इज अ स्कॅम, क्लियर कट स्कॅम. नाल्यार निलेश काब्रालान कित्याक रिजेक्ट केलें सांग ताका. आतां उबो रावन सांग. Why did you reject that slurry? इट इज अ टेम्पररी सोल्युशन. अरे टेम्पररी ना. दिस इज अ हायकोर्ट मॅटर. दिस इज नॉट टेम्पररी इन दिस. स्पीकर सर ओनली थिंग स्पीकर सर एकूच काम आमकां सोंशार एक बरो प्लांट जाय. हांव म्हणना आमगे प्लांट आमगे गार्बेज मारगांव आनी कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय तुमी. मारगांव प्लांटान कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय. जाणा हांव कितें म्हणटा बरो प्लांट दी. सर बरो प्लांट दी. एश को बायोमिथेनेशन कोन आनी कित कोन आनी ते नाक ते प्लांट हाडनाका. आतां आमी सांगता पळय न्ही तुज्या कुडतरीन ह्या पंचायतीचे पयशे सुद्दां 15 फायनान्स कमिशनचे तेंच्या कडेन आसा. आवर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इज आवर PSU पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग. तुमी पयशे जे आहा ते डेपॉझीट करा. सरळ नो प्रॉब्लेम. हांवें अश्युरन्स मंत्र्या कडेन हांवें अश्युरन्स कितें मागिल्लें? एक प्लांट फेल जाला. आमकां खबर आहा तें प्लांट फेल जाला. तुमचें उत्तर दाखयता की प्लांट फेल जाला. आतां सडनली तुमी परमिशनां दितात आनी 2 दर आयलीं. फेल जाता ते प्लांट जाणत जावन की हे प्लांट चलूंक शकना, हे रॅकेट हे खबर आसून जर आनी 2 प्लांटां हाडटलो जाल्यार दॅट मिन्स देर इज समबडी सम वेस्टेड इंट्रस्ट इनवॉल्ड. स्पीकर सर, हॅन्स फॉर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जे आहा पळय त्याच्या परमिशनाच्या शिवाय असले प्लांट न्हू कांयच हाडप गरजेचें ना. न हाडप हे योग्य. स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर हांव बेजिकली उबो रावला कित्याक मडगांव MLAचे चॅर केल्ले म्हणून एक रेफरन्स आयले. पयली गजाल हांव रिकॉर्डाचेर घालतां. हो प्लांट हे टेंडर पयलीं सुडान केल्लें 3 प्लांटाचें. ट्रायल बेजिसाचेर एक प्लांट घालप पायलट बेजिसाचेर तो चल्ल्यार बाकीचे ना जाल्यार दुसरे घालप ना अशेंय ठरयलें. इनफॅक्ट ह्या प्लांटाचें इनॉग्रेशन जालां तेन्ना फातोडेचो आमदार आनी हांव दोगी जाण ह्या आनी रेजिनाल तिगी जाण आमी त्या प्लांटाच्या इनॉग्रेशनाक आसा. सारकें. आतां नाही आतां मदीं प्रॉब्लेम जालें की लिचेट जे तयार जातालें ते पयलीं PWDन एलाव केल्लें एका चेंबरांक नियर द फीश मार्केट आनी तें सांगिल्लें थंय वच पर्यंत तें डायल्यूट जातलें. मागीर तांकां थंय COD मायन मेळपाक लागली आनी म्हाका दिसता त्या वेळाचेर तांणी थारायलें की तें घालपाक दिवप ना. मागीर परत आतां हांव चॅर केलें मिटींग पळय म्हजी रिव्यू मिटींग सिवरेजाची आशिल्ली थंय हो इशू डिस्कस जालो आनी थंय ताणें आमी सांगलें की तूं परत PWDक मूव करा फायल आनी पळयात एक पयस चेंबर दियात सो दॅट बाय द टायम इट रिचीज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तें व्हेरीफाय केलें ताचे सगळे एनालिसीस केल्यो आनी दे सेड इफ इट इज put inside the chamber at a very far away distance जाल्यार ते by the time it reaches the plant this gets diluted आणि म्हणून ते मागीर परमिशन आयलां आनी म्हाका दिसता ते 2 प्लांट घालपाचो प्रश्नूच येना. होच प्लांट सारको चलना जाल्यार दुसरे 2 प्लांट कोण घालतलो तो प्रश्नूच येना. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 मिनिट घेता स्पीकर सर. दिगंबर कामत सर 1 मिनिट घेता. सॉलिड जो टॉपिक आयलाच म्हणून सांगता की सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो ओवरबर्डन जाल्लो आसा. नवो प्लांट जेन्ना जाला इनॉग्रेट केला ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तेन्ना थोडे आमचे बर्डन आसा सालिगांवचे त्या सायडीन व्हरचे. आतां बंद केलो तुजे थंय हाडिना आतां बंद केलें ना जाल्यार सर आमचे हे एक आमचे डस्टबीन खंय ट्रीट केल्ले वता इतली वर्सां जाली. सो स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर स्टार्ट एलिक्यू नंबर 4A.
Speaker, sir, answer as per side question. स्पीकर सर, हो म्हजो क्वेश्चन आसा तो ESI हॉस्पिटलाचेर आसा. हे ESI हॉस्पिटल बारीक मनशांक हेल्प जाता. लेबर क्लास आसत, सारके बिलो द पॉवर्टी लायन अशे लोक ह्या ESI हॉस्पिटलांक येता. आतां थंय फॅसिलिटी बरी आसा. म्हाका याद जाता की जेनिफर मुन्सरात मिनिस्टर आशिल्लें तेन्ना शी ऑल्सो केम टू द हॉस्पिटल. वी सॉ दॅट हॉस्पिटल. बाबूश्यो मिनिस्टर आसा तेन्ना एकदां हॉस्पिटलान येवन पळयल्या. थंय फॅसिलिटी बरी आसा. इनफॅक्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करून दवरलां. पूण थंय अजुनूय म्हाका दिसता स्टाफाची गरज आसा. म्हजें म्हणणें कितें थंय स्टाफ जाय. कारण थोडे कडेन स्टाफाचे तुजे ते स्टाफ आसा पळय थोडे मातशे जर एक्सपर्ट दोतोर जर कोणी हाडून जर कन्सल्टंट बी केले जाल्यार चड गरीब लोकांक थंय वचचें पडटलें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलालो लोड खूब कमी जातलो. आतां थंय हांव थोडे स्टाफ कशे आसा ते हांव सांगून दिता. हांव मिनिस्टराच्या नजरेक काडटा. एक स्पीकर सर एक राजश्री हळदणकर एक्सरे टॅक्निशियन 4,000 रुपयाचेर ती कामां लागली. 4,000 रुपया पर मंथ. 2000 ती लागिली केन्ना 2009. मागीर 19 जेन्ना कोविडाचो इश्यू आयलो तेन्ना खूब जाण स्टाफ येना आशिल्ले हॉस्पिटलांनी. दीस लेडी वर्कड इन द हॉस्पिटल एट एक्सरे टॅक्निशियन देर आनी तिका सर्टिफिकेट दिलां कोवीड वॉरियर म्हणून सगळ्यांनी सायन मारून. आतां तिका पगार 10,000 केला आनी तिका अजून तांणी हाजेर दवरल्या. सो माय ओनली रिक्वेस्ट टू स्पीकर सर, हांव मिनिस्टर उलोवच्या पयलीं एकूचदां इंटरव्हीन करता. कारण हांवें हो इशू न्ही थॉरोली स्टडी केला आनी ताका सजेशनूय दिलां. पार्ट टायम बेसिसचेर हे स्टाफ घेतल्यात थोडे. 2000 तुमी 9 म्हणटा. 2001तल्यान जवळपास म्हाका दिसता कितले 25-30 स्टाफ सगळे बाबडे पार्ट टायमर म्हणून आहात आनी तांकां पगार 4,000, 5,000, 8,000 ड्रेसर आसात आनी ESIनूच आसा. आतां तिका फूल टायम ESIनूच आसा. ऑलरेडी तेंच्यांनी कॅबिनेट मोड आमकां फिक्स करूंक मेळना. पण निदान तांकां मिनिमम वेजीस मेळच्यो म्हणून तेंचे सगळे प्रपोजल रेडी केला. म्हाका दिसता मिनिस्टराडे पावला. मिनिस्टर तेजें डिसिजन जाता ते बेगीन घेवचें. Speaker, sir, our ASI hospital is a secondary care hospital actually. And government has already moved a proposal to take 101 posts on contract basis to basically to upgrade the hospital, to basically to see that it is run in its full capacity. And now, as honorable member has just said, referred regarding some employee. Now, these part-time employees which are drawing salaries of 10,000. now full time. Yeah, no, 10,000. now basically we are going to make them on a contract basis, and then their salary will be around 25,000 rupees now. मिनिमम वेजीस मेळटलो. So it will be 25,000. म्हणजे म्हणणें कितें आतां चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक काडटा. थंय MTS आसात. MTS तांकां कितलो पगार मेळटा पळय. आं 8,000 रुपया. MTSांक परमनंट आसा तांकां. परमनंट आहा तांकां परमनंट मेळटलो. हे पार्ट टायमर कॉन्ट्रॅक्ट बीन आहा न्ही तांकां. आतां ही कशी आसा ही शी डजंट फॉल इन द कॅटेगरी ऑफ MTS. बिकॉज थंय हांव खरें सांगता हांव थंय हॉस्पिटलांत वचतां खूब फाटी. ती एक्सरेचे काडपाचें काम ती करता. खरें म्हटल्यार थंय हांव तुका व्हरून दाखयता. दोतोर बरोवन ती कडेन दिता ती वचून एक्सरे काडटा. म्हणजे सी इज नॉट ए क्वॉलिफायड. तिका डिग्री नासत पण सी इज एक्सपर्ट इन एक्सरेज. ती एक्सरे काडटा आनी ती हाडून दोतोरा कडेन दिता. आनी तिका परिस्थिती फाल्यां समज तुमी तिका झूप करून काडली जाल्यार ती वतली खंय आनी करतले कितें. काडपाचे स्पीकर सर काडपाचे प्रश्न येना. 10,000 रुपया पगार स्पीकर सर. आता त्यांचा पगार वाढवून आता 25,000 करपाचे आहा सून प्रपोजल. फुडल्यान आणि तिका कितें करतले तुमी कशें घालतले. कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घालता टेम्पररी स्टेटस बी दिता. नो वी आर गोइंग टू टेक हर एज Till कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस. retirement they'll work. Contract basis. Till retirement she'll they'll be on work. contract basis. Of course. आमी हांगा जे स्टाफ आसा दिगंबर बाब कामत ऑनरेबल MLA ASI जे ताका लागता ह्यो गोश्टी तो मांडटा आनी ऑनरेबल CM आनी आमचो ऑनरेबल लेबर मिनिस्टर एग्री जाता. नो प्रॉब्लेम. ते तेंच्या भितर करता. म्हाजें म्हणणें सर स्पीकर सर हे हांव आन्सर तो पळयतालो स्पीकर सर. स्पीकर सर हे हॉस्पिटल कोणाक स्पीकर सर. हे हॉस्पिटल जे आज हांव एक म्हजो बारीक इस्टॅब्लिशमेंट आहा. म्हाजे कडेन एम्प्लॉईचे हांव ESI पयशे भरता. थंय दोतोर ESIन दवरपाक जाय स्पीकर सर. हे सगळे गोश्टी तेणें दवरपाक जाय. म्हयन्याक एक एम्प्लॉई इतले पयशे फारीक करता ESI लास्टाक काडून तांकां GMCक धाडटा स्पीकर सर. आनी हेंचे ESI कित्याक भरपाक जाय स्पीकर सर.
स्पीकर सर ह्यो गोष्टी हांव ऑनरेबल मिनिस्टराकडे हे क्वेश्चनाच्या उत्तराच्या अंडर ते डॉक्टर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आनी कोण करता मोदी तुम्ही स्पीकर सर टायअप केले की खंयचे तरी प्रायव्हेट हॉस्पिटल टायअप केल्ले की दोज सर्विसीस विल गो टू देम तेही बंद केले स्पीकर सर आनी तांकां काडटा आनी हॉस्पिटल आमचे आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल धाडटा जीएमसीन धाडटा तेंकडे कित्याक पयशे घेता तुमी त्या लोकां कडेन कित्याक पयशे घेता तुमी जर सर्वीस प्रोवायड करा हांव तुका केसीस दाखयता आज म्हजे कडेन ना केसीस हांव मिनिस्टराक दिता की ESI कडे पयशे घेवन हे लोकां कडेन स्पीकर सर तेणी ट्रीट करपाची फॅसिलिटी जी ESI म्हणून तेणी ट्रीट करपाक जाय हे करना स्पीकर सर आनी तेजे खातीर मिनिस्टर कितें करतलो तें म्हाजें उत्तर दिवचें कितें हांगा फक्त कॉन्ट्रॅक्ट बरयला सुपर स्पेशलिटी जी ओपन केल्या ताकाय तुमी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा जाल्यार वाय आर यू ओपनिंग You tie up with the local hospitals of all over Goa where these patients will be directly sent there. पयलीं आमच्या लोकांक GMCन लायनी रावंक पडटा आनी हे ESIचें आनीक बटन घालता स्पीकर सर हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन की हे आपण पळयतलो तेजेर नजर घालतलो आनी हे खंय टायप करपा जाय टायप करतलो आनी ESIचे पयशे जे लोक फारीक करता कोट्यांनी पयशे फारीक करता ESIचे पयशे हांकां सारके काम दितलो स्पीकर सर हे एश्युरन्स म्हाका जाय स्पीकर सर. Speaker, sir. The ESI hospital, basically, we are upgrading it. There are certain facilities which are required basically in ESI hospital. I think the ACs and all are not working there. Now, we have taken up that issue with the corporation. Now, corporation basically is going to spend around 25 crore rupees. It is and it is almost on the verge of sanctioning 25 crore rupees for the upgradation of this ESI hospital. Second thing, the measures basically the government basically has taken for better medical facilities. Now, ESI has tied up with other private specialty hospitals in case of treatment which cannot be done in ESI hospital. I know we are lacking of as far as doctors are concerned. So we will be filling this post on contractual basis. We will be basically having another, in fact, today only we were discussing that we will have a meeting with the health minister. So we want to take basically the GMC also on board. To set up the hospital. We need some person basically who can set up the hospital. So we will take the services of the GMC hospital. So all this rest, the proposals have been worked out. I understand that the hospital is not in proper shape. No, Speaker sir, with due respect to Honorable Chief Minister, Honorable Minister, हांव एक सांगता सर ESIचे लेबर इन्स्पेक्टर आहा. ESI जर एक लेबर खंय घालना ते व्हडले फायनी मारता तालाव दिता आनी तांकां प्रोप्रायटर हो जे कंपनी आहा तांकां ते ऑफिसान आपयता तेंचो रोल कितें करता स्पीकर सर फक्त कलेक्ट करपाचे आनी तांकां जे सुविधा दिवपा जाय कोणाचो बापाचो रोल सर स्पीकर सर ते कितें करता हांव मिनिस्टराक जे इंटेंशन तुजें सगळें बरें आहा आमच्या गोंयांत प्रायवेट हॉस्पिटलां आसा अजून जिती आसा तूं तेंकडे टायप कर आनी तुजे ते डॉक्टरान तांकां GMC धाडपा सुवातेर आनी हांगा धाडपा सुवातेर थंय ते हॉस्पिटलान धाड स्पीकर सर नाल्यार I'll place on table a record tomorrow morning that the number of people sent from this hospital to GMC and to district hospitals, Speaker sir, which should not be sent, Speaker sir. When you are saying that you are going to make this, Speaker sir. Excuse me, Speaker sir. We are giving that for tertiary care specialty, for the super specialty only, they are referring the patients from the ESI hospital to the Goa Medical College. In case, आम्ही जर प्रायव्हेट हॉस्पिटलाकडे जरी टायप केलो जाल्यार सुद्दां टर्शरी केअर जी आहा पळय न्ही सर्विसीस सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजीस कडेन धाडटले आमच्या कडेन आत्तां टायप ऑफ ट्रिटमेंट वीच इज अवेलेबल इन द ESI जनरल मेडिसिन जनरल सर्जरी ऑर्थोपेडिक्स गायनेकोलॉजी ऑब्स्ट्रक्टिव पिडियाट्रिक डेंटिस्ट्री आयुर्वेदी होमिओपॅथी फिजिओथेरपी ऑप्थल्मोलॉजी पल्मोनरी मेडिसिन TB and chest स्किन and VD ENT dedicated OPD which is a 24 by ambulance services 24 laboratory investigation 24 X-ray facilities आणि casualty which is 24 by 7 is available that in case म्हणजे हांव मुद्दामून एप्रिशिएट करता तेंची कारण जेन्ना कोविडाच्या वेळार फर्स्ट टायम आमकां मेजर सर्विसीस ज्यो घेवच्यो पडल्यो पळय न्ही डेट टायम आमकां ESI हॉस्पिटलान हेल्प जाला आनी खरें म्हणजे जेन्ना सिझेरियन पयलें करचें पडलें तें सिझेरियन सेक्शन सुद्दां पयलो म्हणजे गायनेक एंड ऑब्स्ट्रॅक्ट हाचें सिझेरियन सेक्शन पयलें जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें ESIन केलां म्हणजे गोवा मेडिकलच्या पयलीं फर्स्ट स्टेप म्हणजे ते आमी डेडिकेटीव हॉस्पिटल तेन्ना केल्लें सो तेंच्यांनी केलां त्या खातीर डेफिनेटली आनी आमी जरी प्रायवेट टायप जरी केलो जाल्यार टर्शरी केअर जी आसा पळय न्ही ते शेवटी आतांय बी प्रायवेटांतल्यान सगळे जाण गोवा मेडिकल कॉलेजीकूच रिफर करता आणि कोविडाच्या वेळार स्पीकर सर हांव ऑनरेबल CMाक कोणे गायड केला ते हांव सांगता जी CMान सांगला जेन्ना कोविडा टायमार हे हॉस्पिटल बरें चल्ले ते GMCचे डॉक्टर आशिल्ले आनी तेंचे आशिल्ले बरें केले पूण तो इशू ना स्पीकर सर कोविड जाले
आतां कोवीड गेले आतांचे गोश्टी हांव हाडटा हॉनरेबल सीएमाच्या नजरेक हांव नाल्यार परमिशन दिला जाल्यार फाल्यांच्या म्हजे 2 मनीस बसयता आनी तुका डेली रिपोर्ट दिता ते कितें करता ते स्पीकर सर अशें गोश्टी जावपाक जायना आनी ह्यो गोश्टी जीएमसीन धाडपाक जायना प्रायवेट हॉस्पिटलांत धाडा पयशे घेता तुमी ताजे कडेन आमच्या लोकांक जे जीएमसी ट्रिटमेंट जे ESI कवर्ड ना तांकां त्रास जाता लायनी रावंक पडटा स्पीकर सर हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन Speaker, sir, we have already impaneled certain hospitals as far as this thing is concerned. You allow me from tomorrow I'm going to give 2 people I'll give you daily report प्रश्नकाल हांगा सोंपता Help is always welcome. मंत्री हां नेक्स्ट हाजे पयलीं हांव एक निवेदन हांगा सभाघरांत करपाक सोदतां सगळ्यांक एक कळयता काल एक इन्सिडंट घडलो काल ह्या सभाघराचे आदले आमदार आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हाणें म्हजेर बिनबुड्याचे आरोप केले आनी सभाघरांत आनी हांगा आतां सभागृह चालू आसा अशें आसतना म्हणजे एक विशेष अधिकार आनी एज ए सभापती म्हणून हांव वोट करता आसतना म्हणजे ताणें केल्लो अपमान आसा त्यामुळे तुमकां कळीत करता की ताका हांगा आफोवन आसना ताका जाब विचारतलो तांकां दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जे प्रसार माध्यमाक खंयचीच गजाल प्रसारीत करपा खातीर बंधन ना पण तरी सुद्दां अश्यो कांय गजाली घडटा त्यो तांणी चॅक करपाची गरज आसता आनी आज विशेश करून अधिवेशन चालू आसतना विशेष अधिकार आनी त्याच बरोबर सभागृहाचो अपमान जावचो न्ही हें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी प्रेस म्हणजे प्रिंट मिडिया आनी जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा आनी ते तशी जर तांणी वागले आसत तर जायत ख्यास्त जावंक शकता हें निवेदन हांव तुमकां सगळ्यांक करता जिरेवर श्री विरेश बोरकर Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa Vela that in spite of insurance given on the floor of the house that the Goa Vela ground will be completed. The locals feel proposed football ground will never be completed. Has even after having numerous meetings with engineers, panchayat and sports minister to get the ground completed, there has been a 2 years delay. The contractor keeps complaining about not receiving payments and keeps refusing to carry out the work. This has disturbed the locals. Will this ground be completed by 15th March 2024? Will it continue to get delay? The people of Goa Vela deserves to have an answer from this government. Speaker sir, हो जो गोवा वेला स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा खूब फावटी आमी हांगा एसेंब्लीन उलयले पण अजून पर्यंत तो स्पोर्ट्स ग्राउंडाचें कांयच जाल्लें ना म्हणजे कंप्लिशन अजून पर्यंत जाल्लें ना आतां 2 वर्सां जालीं जाता म्हणून फुडें धुकलिता आमी हांवें सीएमाकूय सांगलेलें आसा मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा तशेंच ऑलमोस्ट आतां 17 वर्सां जालीं हो ग्राउंड जाता जो गोवा वेला स्पोर्ट्स ग्राउंड जाता म्हणून तसो डिले जाता सो म्हाका एश्युरन्स जाय की हो 15 मार्चा पयलू हो ग्राउंड रेडी जातलो म्हणून It is noted. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the general public with regards to the massive traffic jam from Porvori till Giri junction during peak hours. Speaker sir, पयर मुखेलमंत्र्यान म्हणला की आमी जेन्ना दाबोली आनी मोपा एअरपोर्टाचेर उलयताले तेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटालो की आतां पोरवोरी तो ट्रॅफिक जॅम जाता आतां ते दाबोलीन जितें उरूंकूच जाय म्हणून स्पीकर सर सावथ गोवाच्यान कोण जो मोपा वचूंक सोदता वो पणजेच्यान म्हापश्यां वचूंक सोदता ताका खूब त्रास जाता चड करून हे पीक आवर्सांक स्पीकर सर जेन्ना हें कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जातलें 6 लेन फ्लायओवर फ्रॉम टीन बिल्डींग एरिया इन पोरवोरी टू गिरी हें जातकर म्हाका दिसता गोंयांत येवपाक आनी तुका ट्युरिजम आपडटलें कित्याक 100 फ्लायटी ज्यो दाबोली येताल्यो त्यो 60 जाल्या आनी ह्यो 40 फ्लायटी मोपा डायवर्ट जाल्या स्पीकर सर असले सिच्युएशनान हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की रोड वायडनींग जें आसा सेटबॅक एरिया रोड वायडनींग आतांच करा सो दॅट यू गेट आमी रोड वायडनींग करून 5 मिटराचो रस्तो 15 मिटर केल्लो आहा म्हज्या मतदारसंघान ते मातशें डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट पुलीस घालून न्ही बरे भशेन समजावन नाजाल्यार गोंयाक खूब हें त्रास पडटलो आनी ते जावन डायवर्जनाय बी मातशी चिंता तुमी सिरियसली करा हांवें आयकलां तुजो एक स्टेटमेंट आयिल्लो न्यू इयराक की आमी डायवर्जन्स करता तें म्हणून
पूण आय थिंक दीस हॅज टू बी टेकन सिरियसली कित्याक कोणूय जर म्हापशां वता नाका जाता सारकें आनी फ्लायटी चुकप पिकप हें सारकें रेगुलर फिचर जातलो. स्पीकर सर, म्हणजे फक्त विजयबाब सरदेसाय उलयल्या तितक्याच विशयाचेर न्ही, ज्या ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट जागा रस्त्या खातीर एक्वायर्ड केल्या पळय न्ही, हे सगळे जागे सुद्दां फ्री करपाची गरज आसा. एक्वायर्ड जाग्यांनी आनीक एनक्रोचमेंट जावपाक दिवपाक जायना. इट इज एन शेवटी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. निदान ते तरी जागे फ्री जावन आतांच जर रोड वायडनींग जालें जाल्यार पॉसिबल आसा. नाजाल्यार आमी एक्वायर्ड करता, परत कोण तरी येता थंय गाडो घालता, परत तो थोड्या दिसांनी घर बांदता, हें सगळें चालूच आसा. ती गव्हर्मेंट एक्वायर्ड प्रॉपर्टी म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या लोकांनी हेजेर लक्ष दवरचें. आनी बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो. आमी कोणाक अशें हांकां प्रमोट करचें न्ही, कारण गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी फ्री करपा खातीर जेणे करून आमी रोड वायडनींग आनी ते इजिली करतले. विशेश करून जे एक्सिडंट प्रो झोन आसा थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणात करपाची गरज आसा आनी आमी लक्ष दिवन ते करता. श्री शंकर बामणकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the parents of 446 students of DPR Primary School at Hillland Sada in Murmagua due to the harassment meted out by the school management, that is Murmagua Port Authority, with respect to sudden hike in the fees in the middle of the academic year without the consent of the parents and approval from the Director of Education, and pressurizing the parents and sending notices for fee payment, further threatening to close down the school. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, already every year जेन्ना जानेवारी म्हयनो येतालो तेन्ना हे स्कूल एडमिशन स्टार्ट करताले. ह्या फावटी तेंच्यांनी न्यू एडमिशन स्टार्ट करूं ना आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या पेरंट्सांक नोटीस धाडलेले आसा की तुमच्या भुरग्यांक शिफ्ट करा म्हणून आनी जी पेंडींग फीस आसा ती भरा म्हणून. तेच आमचे मुर्मगांव पोर्ट ऑथॉरिटी ही 2 स्कुलां आनी थंयसर चलयता. हे प्रायमरी स्कूल तशें हाय स्कूल चलयता, हायर सेकंडरी स्कूल चलयता. हेंचे गव्हर्मेंटा कडसून ग्रांट्स इन एड घेता आनी हेजेर करता, बट हे प्रायमरी स्कूल जे आसा ते बंद करपाचे हेजेर आसा. आयज म्हाका कांय नळ 101 लोकांनी पेरंट्सांनी सायनी मारून तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेमोरंडम दिलेलो आसा. ह्याच विशयाचेर पेरंट्स आनी स्टुडंट्स आनी टिचर्स ऑलरेडी आमच्या चीफ मिनिस्टराक मेळिल्ले आसा. सो हांव मागता आमच्या एड्युकेशन मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून हे स्कुलाक, कित्याक 446 स्टुडंट्स आनी ही चडांत चड आसा ती आख्खी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा, मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा आनी नेबरींग कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा. मागता कितें ह्या स्कुलाक सुद्दां ग्रांट इन एड दिवपाचें, नाल्यार हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. स्पीकर सर, एकूच मुद्दा म्हणून हे बरेचशे फावटी बरेच जाण प्रायमरी स्कुलां अनएडेड दी म्हणून परमिशन मागतात. आतां तेजी केस वेगळी आसा, ते MPT चलयताले बीन, बट मागप आनी एक केन्ना 10 वर्सां जाल्या पण आतां जमना, किंवा तेजो इश्यू जाला कितें तर कोर्टान गेला आनी कोर्टान तांकां 7th पे लाय म्हटल्यार. फाल्यां सकाळी हो जर इश्यू अशा पद्दतीन अनएडेड स्कुलां सगळीं चलता पळय न्ही, हांच्यांनी जर म्हटल्यार आमी आतां सोडून दिता, मागीर परत ती गव्हर्मेंटाक पयलीं अनएडेड सुरू, आमची थंय शाळा आसलेली बंद पडटा म्हणजे खूब कडेन, आनी मागीर अनएडेड सुरवात जाता. म्हणजे बरेच जाण अनएडेड डी म्हणून सुद्दां परमिशनाक येता, परत कोर्टान कोण तरी गेलो 7th पे दिवंक ना म्हणून परत ते बंद उडयतले आनी परत आतां ती टेक ओवर कर म्हणटले, किंवा तांकां ग्रांट इन एड दी म्हणटले. मॅनेजमेंट तांच्या कडेन दिवन ग्रांट इन एड सरकारान दिवपाचें जाल्यार मागीर काम कित्याक तर तशें आसा जाल्यार सरकाराची आसलेली थंय बंद पडटा. म्हणून स्विकाराचो तेजी कन्सर्न आहा पळय न्ही, तो हांव पळयता, हांवें व्हेरीफाय करपाक लायला सगळें. बट अशा पद्दतीन त्या खातीर ग्रांट इन एड सुद्दां विदावट ग्रांट इन एड मागता आसतना सगळ्यांनी विचार करचो आनी सरकाराकूय तो विचार करचो पडटलो. Because so, fear and anxiety in the minds of villagers and general public in and around Zambavli, Kepe, particular Padadek, Mutte Zagyar, over development of road cracks and absence of retaining wall, roadside side shoulders, crash barriers for the roads leading from Kepe to Zambavli, which is causing threat and danger to lives of travelers on this road. I urge the concerned minister and the government to take swift action to resolve this matter at the earliest for the safety of the public. आतां जांबावली गुलार येवपा तो पेडा देगेर तिका क्रॅक येन सायडीन तिका एक्सिडंट जाला आनी काली एक कोण व्हिडिओ घायला. सो तो मगे पेडा देगेर मगे केपें मतदारसंघ पडटा. जस्ट टेक एन अर्जंट स्टेप, कित्याक गुलाला पयलीं मातशें तरी तो जाग घेता, कित्याक थिंगा एक्सिडंट जायत आहाय. स्पीकर सर, हांव फक्त एल्टन बाबान इश्यू रेज केलो, बरी गजाल आसा. एकाच धरून सांगता हांव, आमचे ट्राफीक डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तिनूय डिपार्टमेंटांनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आयडेंटिफाय करपाक सुरवात केल्या. आनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आसा पळय न्ही, तेजेर आमी सामकें अर्जंटली एक्ट जाता.
तर ती माझी सगळ्या MLAंक रिक्वेस्ट आसा तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन किंवा हायवेच्या जाग्यार ज्या जाग्यार तुमकां एक्सिडंट प्रो झोन दिसता तुमी एक नोट डायरेक्टली म्हाका धाडात किंवा PWDक दियात PCकूय डायरेक्ट धाडले जाता आमी तो जाता तितके बेगीन कारण आमकां एक्सिडंट एवॉयड करपाक जाय आमी वर्कींग ऑलरेडी सुरवात केला सेपरेट प्रोविजन ऑफ फंडूय केला ताज्या खातीर कारण एक्सिडंट प्रो झोन आहा पळय न्ही ताजेर जाता तितके बेगीन एक्सिडंट प्रो झोन काडप वायडनींग करप क्रॅश बेरियर बसोवप सायन बोर्ड लावप हें सगळें सुरवात केलां त्या खातीर तुमी रोड इंजिनियरिंगूय ऑलरेडी रोड इंजिनियरिंग ट्रेनिंग दिली तेजेरूय सुरवात केला रोड इंजिनियरिंगाचेरूय आमी वर्कींग करता आसतना जाता त्या खातीर तुमकां जें दिसता तें नोट तुमी धाडून दियात आमी विदीन 2 म्हयन्या भितर तेजेर एक्ट जाता काही जर आसत जाल्यार तितून 15 दिसांनी एक्ट जावन आमी कंप्लीट करीत आसा This particular road just तूं एक नोटूय म्हाका सेपरेट धाडून लाला पयलीं नोट धाडून दी म्हाका सेपरेट Speaker, sir, the ongoing discharge of sewage in open fields in Ramnagari is causing fear and anxiety among the residents of Sanzadi area and environmentalists. This continuous discharge not only poses a health hazard but also result in environmental pollution and degradation. The release of untreated sewage in open fields contaminates the soil, water bodies and air, leading to the spread of disease and destruction of ecosystem. It is concerning that this issue has not been addressed yet. Despite its adverse consequences, I demand that the authorities take immediate action to complete the sewerage line in this area. This infrastructure is essential for treating sewage and preventing its discharge into open fields. I hope our demand is heard and the necessary steps are taken promptly to ensure the completion of sewage line, alleviating the fears and anxiety of the affected individual and protecting the environment for future generations. Speaker, sir, दोन इश्यू आहे. हिंगा डायरेक्ट सिवेज फिल्डां वयता थिंगा कंटिन्युअस एजिटेशन जाता आनी हेल्थान नोटीसूय धाडले थिंगा डिस्कनेक्शनूय जालें जरी तो सिवेज लायन कंप्लीट जालें कनेक्शन दिल्यार दोनूय प्रॉब्लम सॉल्व जाता स्पीकर सर फक्त ताजो कन्सर्न बरोबर आसा कारण फक्त ताका पावर कनेक्शन येते दिवपाचें उरलें ह्या मंथ एंडींग पर्यंत तुजो इशू रिजॉल्व जातलो तो कारण ताका ऑलरेडी दिवपा लायला तुका लागता गाण मारता जाणाव पण तो ह्या मंथ एंडींग पर्यंत इशू रिजॉल्व करता आमी इके सिवरेजचो इशू स्पेशली Alex Lawrence. Speaker, sir, implementation of 7th pay commission and payment of areas of 6th pay for Goa Mid Complex. Speaker, sir, tangale 6th pay areas as well as 7th pay tange implement zalna. Sogle vehicle employees retirement, sogle retire zait ahat. They are losing out benefit. So tanka kite tori kon, tank already 6th pay commission dille, tanka दिलो तें काडलां सो तेंगेले इश्यू पडे आहा तो इम्प्लिमेंटेशन जायन तें कितें बेनिफीट मेळपाक जे रिटायर जाताय तांकांय बी त्रास जाता सो इट रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट टू सी दॅट they could take up the issue and they could give them benefit. Yes, Sri Venzi Vegas. Speaker sir, Indian Commission तेगे assurance तेन म्हाका कांय दिल ना चोयता म्हूण Speaker sir, Indian Commission, High Commission is refusing Indian passport renewal. एक renewal गेली UK embassy for one Kenyan was 12 years. And Speaker sir, residing passports is not been renewed. And the case is that this young boy who has his birthplace, he is from Kurtoni. Now he has not been given, and Indian Commission officials are telling him you wait up till 18 years for the passport renewal. The said Kenyan was whose birth is 28/09/2011. Yes. He presently resides in UK. Now the action government would take to help to see that this MEA officials help this Kenyan was. Speaker sir, this is a issue where a small boy who wants to renew his Indian passport, not Portuguese passport, Indian passport. Teka Indian embassy dina teka renew करपाक. कितें म्हणटा तका 18 years पासून राव म्हण. Should he come to Goa? See, as it is, these children, whoever they are, आमचे गोंयकार जावं भायर वयता ते शिकपाक, खंय तरी आपल्याक परिस्थिती वता. Speaker sir, I would request the government to write to the MEA to renew his passport. I will give the details to the Chief Minister. The Chief Minister should be kind enough to write to the MEA to give the renewal. Noted, Speaker. Yeah. Venzi Vegas. Because of fear and anxiety in the minds of locals has extreme increased in stray dogs, and they are not sterilized, not safe. The stray dogs are found on every street, every villages, on every beaches, and their numbers are increasing, especially on the beaches.
you can find good more than 50 stray dogs in one group, and due to they are starving and no food, they come together and attack human beings. Several children have been attacked. Few days back, a foreigner child was attacked in one of my beaches. So this is creating a big issue. Immediately, action needs to be taken to find a way to re-sterilize all the stray dogs and mark them so that they can be identified whether they are sterilized or not. And a shed has to be arranged immediately as soon as possible. Without passing the ball to each other, we have to find and take responsibility for acquiring land, investing and creating a home for stray dogs. One of our local punch from Peda, Stanley, who's also a dog lover, he today morning only just reported to me, and there was an incident which happened where dogs came to attack a lady that is on the streets of Pedar. So I think we need to take strict actions and find a solution in this financial budget year. Yes. Sri Krishna Salkar. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Murmugao Taluka regarding demolition notices being sent by MPDA, despite having all legal papers and permissions from PDA as well as naval NOCs. सर सगळे परमिशनां आसून बसून पयलीं नेवल ऑथॉरिटीज म्हणटाली की तुमी आमची NOC घ्या म्हणून तांणी तो कायदो सगळ्या कडेन मुरगांव तालुक्यान लायला म्हणजे जंय पळय आस्थापना नेवलाची ना पसून थंय पसून लायल्या आनी जे आपले कश्टाचे घामाचे पयशे एका घरान घालता आनी सगळीं परमिशनां घेता तांकां पसून परत MPDA आपलेच परमिशन दिल्ल्या नोटिसीक परत नोटीस धाडटा आनी डेमोलिश करपाक लायता. हातून एक भयाचें वातावरण सर सगळ्याक मुरगांव तालुक्यान जालां. पयलींच फाटीं आमी पयलीं की थोडी घरां डेमोलिश जाली. हांगा चेअरमॅनूय आसा. हांव रिक्वेस्ट करता मुख्यमंत्र्याकूय बी सर हो इश्यू वन्स एंड फॉर ऑल तुमी रिजॉल्व करचो कित्याक हो अजून पर्यंत नेवल NOCचो इश्यू सेटल जायना. जे घरां बांदता जे NOCs घेता तांकां पसून डेमोलिशन नोटिसीस वता आनी हें सगळें करून सरकाराचेर म्हाका दिसता एक वायट नजरेन आज लोक ह्या दृश्टीन पळोवपाक लागल्या. त्या खातीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की एक दिल्ली वचून तरी म्हणजे लास्ट टायम म्हाका दिसता हांगा TCP मिनिस्टर आशिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें की आमी दिल्ली वचून ताचेर एक सोल्युशन काडटा आनी तसो प्रयत्नूय जाला. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की हो इश्यू जाता तितलो बेगीन रिजॉल्व करचो म्हणून. स्पीकर सर परत एकदा इंटरव्हीन करून तो इश्यू रिजॉल्व करपाचो करता आमी प्रयत्न. एक्चुअली 1-2 मिटींग्स जाल्ले तेजेर जाता तितके बेगीन रिजॉल्व करता. श्री प्रवीण आर्लेकर. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of the people in Penne constituency regarding virus accident pro-zone wherein there is an urgent need of flyover. Speaker sir, जे आतांच आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आहा कितें तुमी नोट दिवचें म्हणून. ऑलरेडी हांवें नोट दिलो कित्याक आमच्या हांगासर फ्लायओवर जावचो म्हणून पेडण्या धारगळे 2 खांब्या कडेन. तशेंच नैबागानूय बी कित्याक ऑलरेडी थिंगासर एक्सिडंट खूब जाता. लोकांचे हात पांय मोडानूय घरान आसा लोक आनी म्हाका दिसता थिंगासर डेथूय जाल्या कितलेशे. ताका लागून हेजेर मातशी जाता तितले बेगान CMान भर घेवची. तशेंच आयज खबर आहा पेडण्यान ट्राफीक हे खूब वाडत गेल्ले आसा आनी आयज एअरपोर्टाक लागून ट्राफीक खूब जाल्या. ताका लागून जाता तितले बेगान सरान हेजेर हे दिवचें कित्याक हेजे हांवें नितीन गडकरी सराक त्या टायमार हांगासर इनॉग्रेशनाक गेल्लो तेन्ना हांवें निवेदन दिल्लें कित्याक पेडण्या जाता तितले बेगान आमचो तो फ्लायओवर जावचो म्हणून. आनी सराकूय हांवें व्हरून थिंगासर दाखयल्लें कित्याक सर पर्सनली आपूण येयल्लो सायडीर थिंगासर आनी तेणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें त्या टायमार कित्याक पर्वरीचो जेन्ना फ्लायओवर जातलो तेन्ना दोनूय आमी फ्लायओवर वांगडाच हे करतले. सर थोड्या लोकांक संवय कितें जाला जाणा जेन्ना काम करता तेन्ना आडोंक येता. स्पीकर सर हो फ्लायओवर जावपाचो आसलो तेंच्या लोकांनी वाट लायल्या तेन्ना आनी फ्लायओवर जर तेन्ना जाल्लो जाल्यार आज हो प्रॉब्लेम येवचो नाशिल्लो. म्हणजे आमी जो गव्हर्मेंट विचार करून जो प्लॅनिंग करता पळय न्ही ताका ऑबस्ट्रक्ट करप पयलीं आनी मागीर परत आतां सगळें जाल्या उपरांत सांगप आतां तो कर म्हणून. जेन्ना रोड करताले तेन्नाच फ्लायओवर जावन वयता असलो कांय इश्यूज उरचे नासले. लोकांनी मातशें कर म्हणजे ते कितें म्हणून अच्छें बांदपाचें न्हू तें सर जाता तितलो बेगान मातसो करचो. आमी लोकांक समजून सांगपाक जाय कितें गरज सर आतां जायना जाल्यार कारण इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द लोकप्रतिनिधी. आमी प्रत्येक जाण लोक जो आसा हय म्हणटा तशें आमी हय म्हणत रावत न्ही जाल्यार हे त्रास जाता.
सर तशें न्हू खरो हांव म्हणजे कितें तेन्नाच म्हणटा जावन वयतालो विथ लो कॉस्ट आनी आतां वयल्यान ते परत करप म्हणजे केदो व्हडलो परत इश्यू Flyover आमी प्रपोजल धाडला हांव तुजें ना म्हणना कारण शेवटी हांवें कित्याक म्हणून आमी लोक प्रतिनिधी आसा त्या ती लोकांक जाय ती गजाल जर आमी हय म्हणत रावली जाल्यार परत प्रॉब्लेम अशें क्रिएट जाता त्या ती प्लॅनिंग जो कितें केल्लो आसा विजनरी नदरेंतल्यान तो प्लॅनिंग करता तो लोकांचो विचार करूनच करता म्हणून आमी विचार करून ताका विरोध करप काय ना हें ठरोवंक जाय सर तेका हांवें नोट दिल्लो कितें सर फ्लायओव्हर जावचे पयलीं एटलिस्ट एक मिनिट सर फ्लायओव्हर जावचे पयलीं नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी नॅशनल हायवे कळयला तेचें परमिशन मेळत जाल्यार तुजे इश्यू रिजॉल्व जातले तांकां तेचें परमिशन घेवचें पडटा इट इज नॉट ओन्ली विथ द स्टेट PWD किंवा स्टेट ट्राफीक डिपार्टमेंट न्ही तांचें घेवचें पडटा इट इज नॅशनल हायवे तशेंच एक मिनिट सर एक मिनिट सर हांव एकूच आमच्या पेडणे तर्फेन आमच्या PWD मिनिस्टराक कित्याक आयज तेणी बरें काम केल्लें आसा दिलें तुमकां ना PWD मिनिस्टर पयलीं आसलेलो आमचो निलेश काब्राल सर न्ही आतां तेका मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री तेका हांव एकूच हांव एप्रिशिएट करूंक सोदता कित्याक आमच्या पेडणेच्या सगळ्या वतीन कित्याक तेणी बऱ्यान बरें काम आमचे उदकाचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्लो आसा म्हणून थँक्यू धन्यवाद Speaker, sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people of Goa as some unnecessary activities are being carried out frankly in the church property at the front piece of old church at Ruya Iskro de Maria, Sankwal by some person from outside our state of Goa. It appears that there is a move to create communal tension in Goa. We Goan are peace-loving and have been united for many years in brotherhood and friendlinity. Requesting the Honorable Minister for Home to please take serious action against this person and ensure that such activities do not take place at the front piece of the old Goa Church Sankwal and whole of Goa in the future. Speaker sir, जी प्लेस आसा जी आमची सांकवाळ चर्च आसा जी प्रॉपर्टी जावन आसा सांकवाळ चर्चाची आनी ही जो फ्रंट पीस आसा तो आर्कोलॉजी और डिपार्टमेंट पळयता आनी मेन्शन केलें तुमी सर आमकां जाय हांगासर हे डिस्टर्बन्स जावपाक जायना इतलेंच हांव स्पीकर सर नोटेड हांव पळोवपाक लायता जी तारोलकर श्री जी तारोलकर Fear and anxiety in the mind of people residing in the coastal part of Goa, especially Arambol, due to the sealing of residential commercial establishment affecting their livelihoods. The people of Arambol are in constant fear due to the numerous surveys being carried out by the authorities. Because sir, Armala Girkarwade हांगासर आयज लोक भियोन आहात निदानान कित्याक एक कोण तरी वयता हायकोर्टान आनी केस फायल करता आनी मागीर भोगचें पडटा सगळ्या एका इंडिविज्युअलाचेर घालता पूण भोगचें पडटा सगळ्या लोकांक आयज हरमला जाला पयलीं म्हाका दिसता अंजुना जाल्ले सरकारान कितें तरी हेचेर डिसिजन एक स्टेप एक कायदो हाडचो गरज आहा कित्याक जर आयज एका वाड्यार एका गांवांत जाता जाल्यार एंटायर कोस्टल बेल्टार जायत जाल्यार टुरिजम ह्यो हांगा इफेक्ट जातलो खंय तरी आमच्या जे लोकांक त्रास जाता ते फिशरमॅन्स आनी थंयसरले स्थानीक कितल्यान पिढयो ते थंयसर वेवसाय करतात खंय तरी तेंच्यांनी घराच्या वयर एक रूम काडून भाड्याक दितात आनी आयज जर आमी तेंचे पोट मारपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तेंचेर अन्याय करता आयज आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तशेंच आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा कंटिन्युअसली फॉलोअपय ह्या केसीचेर करता पण म्हाका दिसता हो कायदो खंय तरी हाडपाची गरज आहा आयज फाटल्या तेंपार आयकलां की खंय तरी एका 5 स्टार हॉटेलाक अशेंच डेमोलिशन ऑर्डर केल्ली कोर्टान दिल्ली आनी तेका सेफ केलें सरकारान सो तेका जर येदे व्हडले लोकांक पयशेकारांक जर सेफ करता जाल्यार बारीक स्थानिकांक कित्याक सेफ जायना मातशें लक्ष दिवपाचें आनी हेचेर कायदो हाडचो जिरोवर या Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Donopal due to the closure of the Donopal jetty gates at 8 p.m. which restricts the movement of locals and the people of Goa to the jetty. For generations, the residents could freely access the jetty area for leisure and fishing activities. I would like to know the action the government would take to resolve this issue. Speaker sir noted, I'll inquire and I'll put आटांक कित्याक बंद करता ते. No, CM sir, the gate is closed at 8 o'clock. At 8 p.m. So at least they should be, maybe they can give in some added time. At 10 p.m.? 10 p.m. or 10:30 p.m. So right now, I think there's a see, the jetty was built for the locals. I remember I had come and requested you to repair the jetty. Now what has happened is there's a contract that's been given to someone to conduct activities and parties there. I will ask for the tourism department to give the instructions. Yes, sir, please. Thank you.
दुखवट्याचे प्रस्ताव आणि अभिनयाचे प्रस्ताव लास्ट म्हणून आयले आसा ते हांव फाल्यां घेतो आयच्या लिस्टात दाखयला- मांडपाचें आहे मांडपाचें मागीर कागदपत्रां मांडची दोतोर CM ते मागीर घेता. आज बिझनेस दाखयल्लो तुमी. हां ना फाल्यां बिझनेस घेतो फाल्यां घेतो येस Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. येस फुडें धुकल्ले लक्षवेधी सूचना श्री मागीर? निलेश काब्राल फुडें एकूच मिनिट सर. करेक्ट. Postpone calling correction in my economic survey report 23-24. Okay. There is small correction is required to be carried out in the said economic survey report 23-24. At the page 1, para 2, the figure, it is an 93,67,238 crores may be read as 9,03,672.38 crores. ती कॉलिंग कंडिशन आता घेऊया का मागीर 5 मिनटां सर CM पहिले घेत. हां पोस्टपोन कॉलिंग अटेंशन श्री निलेश काब्राल गेले. हेल्थ मिनिस्टर श्री झालंय. मांडला त्यांनी हा मांडला त्यांनी. यू वॉन्ट टू रिप्लाय असा तो. Sir, as I have already circulated the reply pertaining to implants of Goa Medical College, the issue that was raised by Shri Nilesh Cabral through the calling attention raised by him. The issue is being which he has raised of providing implants. Because sir, ours is the only state in the country that is giving free implants for all types of knee surgeries, knee replacements, and several other things. But there are several varieties. So what we are trying to do is we are trying to have a rate contract with different people so that what areas which we are not able to supply, there are certain times there are expensive implants and related material that is required. So once we have the rate contract and people who are not covered under DDSSY and even people who are covered under DDSSY sometimes have issues. This is being totally structured. We are also having a rate contract so that we have 4-5 people through which we can procure this and provide it to the people under DDSSY. But whatever issues raised by him, I have already discussed with the member and we shall ensure that no such lapses occur. And any lapses occur, any member of the House can bring it to our knowledge and we will see that necessary action is taken from our side. Shri Venji Vigas. Speaker sir, with regards to these implants, Speaker sir, बरी गजाल की आमी implants only in Goa दिताय, हुंय दिनाय, शाबासकी गोवा मॉडलाक. पूण Speaker sir, that does not mean की ती जाय तेन्ना गरज आहा तेन्ना मेळना आनी मागीर तेजे मागीर कितें जाता वचोन भायर घेवचें पडटा. You are forced to buy outside. And when you are forced to buy outside, the finger is pointed out at some vendors. मिनिस्टर म्हाका कंप्लीट करून दिया मरे, म्हाका मातशें कंप्लीट करून दिया. मिनिस्टरा कडेन खबर नासतली, बट थिंग्स ऑन कितकोन डिरेक्शन वयता आनी फायनली इट लीड्स टू अ चॅनल वेर करप्शन इज हॅपनिंग. सो हेज्या बरें जायत बरें दुसरे स्टेटा भाशेन आमी कांय कोन्ना जाल्यार पूण आमी कोताय आनी आमी लोकांक डिपेंडंट करताय ह्या इम्प्लांट्सांचेर. आनी जेन्ना लोक आमचे डिपेंडंट जाता तेन्ना आमी आज उबारताय आनी आमकां नाय म्हणटाय आनी मागीर खुंयच्यान वयता प्रायवेट हितून वयता. हें जाता स्पिकर सर, ताका खबर नासतली जाता. हांव म्हणना ही इज अवेअर or not aware, but he should not deny the fact that this happens and this is how it is working. आनी हे भाशेनूय म्हाका जाता मागीर रॉंग डायरेक्शन जाता. मेडिसिन्सांकूय जाता, इम्प्लांट्सांकूय जाता, जायत जाता इन GMC. स्पीकर सर, जो पॉयंट आसा हो कॉलिंग अटेंशन खूब गरजेचो आसा कारण आमकां पासून खूब कॉल्स येता जे इम्प्लांट आसा ते इम्प्लांट मेळना आनी चडशे फावट म्हणजे मॅक्सिमम टायम हेजे पयलू आमी डिस्कस केल्ले आमी सांगलेले पण अजून पर्यंत सोल्युशन येयल्लो ना. आता मिनिस्टर म्हणटा आमी सोल्युशन हाडटलो म्हणून. सोल्युशन काडटा म्हणून सांगू ना मेंबरान मेंबराक स्पेसिफिकली बाब वेंजी वेगसान सांगला. What I said is we are having a rate contract. Certain times, certain things are not provided under the whatever we are providing. So if there is in any specific instance, it takes you 2 minutes to drop me a message. What happens, it is necessary. And also what we are trying to do, we are trying to have a rate contract so that if the people go, they can go to multiple people, which is being followed in other states. So that there is a specific one rate which is available for the things that we do not supply.
Now, most of the things we supply, 100% you cannot go to supply certain things. It's not only about the implant, it's also the other things around that implant when you go for. So, if, like Benzi has said, there are issues may be occurring. If I just mentioned, Speaker Sir, if there is a particular lapse, and honorable members feel that with any specific instance this has happened, please feel free to drop me a message. It just takes 2 minutes to drop me a message. I will act on it. Speaker, and it will not happen. आणि एक स्पीकर सर कितें हांव सांगूं सोदता बाब विरेश बोरकाराक आनी बाब बेंझीक की ह्या गोष्टीचेर एज अ मेंबर ऑफ द हाऊस he has full right to actually drop me a message and bring it to my notice. And I will assure you, before that patient even gets discharged or that procedure takes place, we will see that we have remedial measures. Speaker, amount पूण आख्खो गोंयचो लोक वेंझी बरे विरेशा बरे येवपा नाही न्हू घोडे पावपा नाही सो तेज बरे पावपा नाही आणि करप्शन जायत रावता जे कोण वेंझी बरे पावताय सिस्टम तार्यार घालपाक जाय सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट सिस्टम तार्यार घालपाक जाय स्पीकर सर हांव एकूच सांगूंक सोदता की एक ऑडिट मेकॅनिझम हांव जाग्यार घालता and the audit mechanism will automatically come to know what is going wrong. Very good. That means he agrees audit mechanism is required. आज पुसान ऑडिट मेकॅनिझम जावं ना आणि जावं ना म्हणटरी हांव सांगता तें जालां म्हणजे करप्शन जालां आणि इम्प्लांट भायर सोन घेयला सारक्या स्पीकर सर जो अमाउंट आसा एक मिनिट आसपा जाय म्हूण स्पीकर सर जो अमाउंट आसा तो इम्प्लांट बीन घालपाक तो व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह आतां कॉमन मनीस आसा नाल्यार ताका घेवपाक सामको 40,000 60,000 1 लाख अशें पासून इम्प्लांट करपाक वयता आनी जेन्ना आमी गोवोरमेंट म्हणटा की आमी 100% आमची फॅसिलिटी दिता गोवोरमेंट हॉस्पिटलान गेले मात ती फॅसिलिटी मेळना तांकां भायरसून परचेज करचें पडटा आनी तितून ते कवरूय जायना स्किमी अंडरूय कवर जायना सो कोणा कडेन पयशे ना म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडेन की समज एमर्जन्सी आसा तेन्ना खंय ना खंय आमच्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे फॅसिलिटी दिवची आतां मंत्री मिनिस्टर मातसो डिस्कशन करता मिनिस्टर तुम्ही आन्सर करता आमकां एश्युरन्स जाय की ही जी एमर्जन्सी केन्ना आसा आनी कोणा कडेन घडना आयज कितलेशे जाणां कडेन घडना 60,000 70,000 1 लाख पासून एक्सपेन्स जाता म्हणजे एक कॉमन मनशा कडेन ते पॉकेटांतले पयशे घालपाक जायना हावसान आतां डिपार्टमेंटान ते एश्युरन्स दिवचे की ते करून घेतलो म्हणून मुख्यमंत्री बरोबर आमी बसून घे. काही गोष्टी विरेश काही बाब गोष्टी विरेश बोरकार बसून घ्यात हो इश्यूज आहे सगळ्यांक लागता स्पीकर सर हो मुख्यमंत्रीचे बी लक्ष आहा म्हाजे बी लक्ष आहा ते बी नजरेक हाडून दिता केन्ना केन्ना कितें करूंक जाय एकूच तुका परत सांगता ऑनरेबल MLA की आमी केन्ना केन्ना आमचो प्रयत्न आसता आमचेच मेंबर ऑफ एसेंब्लींतल्यान भायलो मनीस आयलो तरी बी आमी करता पूण आमी सगळे देशाचे एकूच नागरीक असल्या कारणान केन्ना केन्ना आमी ओके म्हणून सांगता की गरिबीची परिस्थिती आसता आमच्या शेजारीच्या राज्यान तुमी गेल्यार ती बाबडे तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजीस लायफलायन आहा तुजे लक्षांत जर कितें आयलें तुज्या लक्षांत जर आयलें तुवें एक म्हाका वेंझीक खबर आहा कितेंय पेशंट बरो ना ताका ताबडतोब म्हाजे कडल्यान मेसेज वयता की येस आय एम एक्टिंग ऑन इट यू अग्री विथ मी मुगे नंबर ऑल गोवा दिता म्हाका मेसेज घाले एक मिनिट हांव उलयतां आमी उलयता सगळे ऑल गोंयचे उलयता हांव पर्टिक्युलरली आमचे पर्सनली उलयना ऑल गोंयचे साम पॉलिसी म्हाका उलोवन दी हांगा इम्प्लांट्स पासून सगळे आमी गोश्टी प्रोवायड करता पूण तुजे हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे एक ऑडिट मेकॅनिझम जाग्यार घालपाचें जशें हांवें अर्बन डेव्हलपमेंटान केल्लें आसा ऑडिटराक सांगलां की जी सुराचे गेले 3 वर्साचे अकाउंट्स ऑडिट करून एक रिपोर्ट करून दी म्हणजे म्हाका कळटलें खंय कितें खंयचे दिशेन कितें गेलां खंय रेव्हेन्यू लिकेजीस आसा कितें करपाक जाय त्याच बरोबर आमी जे कितें खरेदी करता तेजेर इंटरनल ऑडिटर एडिशनल घालून म्हाका कळपाक की खंय कितें चल्लां कितले पेशंट आयले आनी त्याच बरोबर परत एक सांगता एक आमी वी विल नेम वन पर्सन डेडिकेटेड पर्सन इन द गोवा मेडिकल कॉलेज एंड SSB who will basically have you can address all your issues that a particular person there so that person can facilitate anybody who is there in order to in such issues arise. So I'll also come to know exactly what is happening. Nodal officer in GMC and SSB it is necessary. सध्या नोडल ऑफिसर आहा तेक पावर नाच ना पावराची गरज ना साहेब देयर इज नो पावर ही इज नॉट एबल टू एक्झिक्यूट एनीथिंग ऑलरेडी देयर इज एन एक्झिस्टिंग नोडल ऑफिसर स्पीकर सर पावराची गरज ना पावर कसली पावर म्हणजे कोणाक कितें त्रास जाले दे विल गो एंड इमिजिएटली एड्रेस इफ दे आर आस्क्ड टू बाय मटेरियल फ्रॉम आउटसाइड दे विल इमिजिएटली एड्रेस एट दॅट पर्टिक्युलर पर्सन्स ऑफिस सो इमिजिएटली इट विल कम टू मी I will know exactly what is going on in all the hospitals so be rest assured and for you it takes 2 minutes to drop a message or I'm just saying it's necessary लोक माक कॉन्टॅक्ट जावपा ना न्हू आता वो गोंय वेंझीक कित्याक सांगता इट इज नॉट अबाउट
एनी कितेंय विशय जर आयलो तुज्या मतदारसंघात तुज्याच मतदारसंघात हॉस्पिटलां तुज्या मतदारसंघात जर विशय आयलो कोणाचे पेशंटाचे तुका आयले यू विल गेट बेसिकली रिस्ट्रिक्टिव्ह टू योर कॉन्स्टिट्युन्सी ब्रिंग इट टू माय नॉलेज I will ensure that before the patient is discharged, this matter is put in place and resolved. अशें ना की चीट दिली म्हणून तो मनीस घेतलो पहिले तो विचार करता खंय चुकोन जर कोणी तरी प्रिस्क्रिप्शन केला म्हणून आमी सगळे गोष्टी सेंट्रलायज करून वेगळे तरेन आमी करपाचो प्रयत्न केला. स्पीकर सर ऑडिट जो रिपोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत मेळटलो केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो आय डोंट थिंक एश्युरन्स खूप जाता केन्ना पर्यंत जातलो म्हाका एक सांग तूं एश्युरन्स जेन्ना सांगता म्हाका मागीर उलोवचें पडटा मागीर तूं एश्युरन्स आमी जें काम करता न्ही केन्ना येवन एप्रिशिएट बी कर तुज्याच मतदारसंघात तुका व्हरता हांव भितर आनी ना एक मिनिट नो एक मिनिट मातसो राव हांव उलयतां एश्युरन्स दिल्ले आसा स्पीकर सर फ्लोर ऑफ हाऊस उलयता दिल्ले तेन्ना आसा तेका मातशें तेका आयकून हांवें तेका कांयच म्हणूंक ना हांव एक सांगता की काय गोष्टी आमी जे गोंय राज्यान केल्या मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान हे बाकीचे खंयचेच राज्यात ना तरी बी आमकां मॉनिटर करचें पडटा तुका अधिकार आहा काय गोष्टी स्पीकर विजिटिंग कमिटीचे घातलेले अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट करू आम्ही एश्युरन्स दिता. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाडयता. स्पीकर सर बाब विरेश बोरकर तुम्ही जे सांगतात इवन तुझे डीन गेस्ट हाऊस जे हा ओल्ड पयलीं आशिल्ले तुका खबर आहा खंयचे कोणच्यान आमी न्यूरो रिहॅब सेंटर आमी घातलेले ते परत एकदा आमी ते रिवायव करपाक आमी घेतलेले आसा कितलीं भुरगीं आहा जे सेरेब्रल पॉलिसीचे हे जाल्ले आसा तांकां योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक ह्यो सगळ्यो गोष्टी हांवें ती सुरू केल्ली पयलीं परत एकदा आमकां ते मार्गार घालपाक जाय हें ना की जायना आयज आमी डॉक्टर निशीत शाह काडून मुख्यमंत्री कडेन पळय डॉक्टर अमित म्हायती येवन मेळोन गेलो आयज आमी गॅस्ट्रो आमी स्पेशलिटी आमी घालता रिलायन्स फावंडेशन बरोबर दे आर स्पेंडींग मनी वी आर गेटिंग अंडर वी आर पुटींग वन ऑफ द स्टेट ऑफ आर्ट इंटरनॅशनल फेसिलिटीज इन गोवा मेडिकल कॉलेज सो दॅट यू डोंट आवर पीपल डोंट हॅव टू गो आउट विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नोज दॅट द टाटा मेमोरियल MOU तेंचे कडेन चर्चा करून आयज जाय ते टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे डॉक्टर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसीर गोवा मेडिकल कॉलेजाचे कडेन आमचे कडेन एप्लिकेशन धाडटा हांगा येवपाक जायना अशें कांय ना हे इतले व्हडले ते गोवा मेडिकल कॉलेज आसा आनी तेका केन्ना केन्ना नियंत्रण आनी केन्ना केन्ना लॅप्सीस जावपाची शक्यता आसा हांव हावजाच्या फ्लोरारूच सांगता की ना म्हणून हांव पूण खंय तरी ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार इंटरनल ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार ह्यो गोष्टी आनी हे सप्लाय जे आमी करता हे सगळे गोष्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलें घालपाक तूं आतां म्हणटा की एश्युरन्स दिलें जायना हेजे अर्थ जायना अशें ना आयज जाता म्हणून लोक येतात थंय ट्रिटमेंट घेवपाक आमी एक विजिटींग कमिटी म्हणून विजिटींग कमिटी हांवें स्क्रॅप केल्ले आसा इम्प्लिमेंट आजून पर्यंत करूं ना हांवें लेटर दिल्लें मिनिस्टरान सांगलेलें म्हाका लेटर दी म्हणून आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्ली ना नोडल एक ऑफिसर एक नोडल ऑफिसर जे सगळे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आनी सगळे तेंचे रेफरन्सीस आहा ते गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आमचे सुपर स्पेशालिटी हेजे लक्ष आयज मुख्यमंत्रीचे मतदारसंघात आयज जे आय केअराचे जे हे केल्ले आसा विजन फॉर ऑलच्या माध्यमांतल्यान ते सुंदर चल्ला ते आयज कालूच रिव्ह्यू घेतले आनी प्रश्न आशिल्ले म्हणून आयज ह्या तरेचे गोष्टी इवन खेडेगांवान आमी करपाक आमी घेतलेले आसा आनी आमचे चर्चा जे जाल्या की एक हॉस्पिटल वेगवेगळ्या स्पेशालिटीक आमी अलॉट करपाक म्हणजे खेडेगांवाचो विशय उलयता तूं जे सांगता एक नोडल ऑफिसर थंय घातल्यार तुजे सगळे विशय स्ट्रीमलायन जातल्यो एज पर गॅजेट विजिटींग कमिटीचो हे आसा आनी ऑलरेडी हांवें धाडलेलो आसा कित्याक लागून इम्प्लिमेंट करिना आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की विजिटींग कमिटी खंयच्याच हॉस्पिटलांत करपाचो ना हेच्या पयलू केल्ली आसा स्पीकर सर म्हटल्यार आतां मिनिस्टर सांगता आमी सगळे फेसिलिटी करता म्हणून सभागृहाचे काम लास्ट टायम एश्युरन्स दिला आनी आतां फेल जाता सो स्पीकर सर पयलीं म्हणजे हे विजिटींग कमिटी जेन्ना करता ते चड पॉलिटिकल ओरिएंटेड जाता जाय जाल्यार विजिटींग कमिटी हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून प्रोफेशनल्सां घालून तांकां जाय तशें मुख्यमंत्री कडेन हांव सगळें धाडटा तांकां नेमून दी पूण मेन म्हणजे कित्याक पॉलिटिकल इंटरफिरन्स हॉस्पिटलांत जावन उपयोग ना आमी हांगा पॉलिटिक्स करपाक म्हणून आमी कोण कितें वर्चस्व दाखोवपाक आमी करिना आयज कोणाक जाय आमी प्रोफेशनली मुख्यमंत्री सर पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स म्हटल्यार जेन्ना फॅसिलिटीचे सिलींग पडला सगळे अजून पासून रिपेअर जावंक म्हाका एक सांग तूं इतलो तो